जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोल्गोथा. आमचे बाप्पा स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिव नाकाय, पूण वायटांतले आमकां आनिव. मान बरे कृपेन बरले सुरवेस पोजटाय साव स्तेमदे तुसु दैवच पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान बरे कृपेन बरले सुरवेस पोजटाय साव स्तेमदे तुसु दैवच पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान बरे कृपेन बरले सुरवेस पोजटाय साव स्तेमदे तुसु दैवच पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान बरे कृपेन बरले सुरवेस पोजटाय साव स्तेमदे तुसु दैवच पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मान बरे कृपेन बरले सुरवेस पोजटाय साव स्तेमदे तुसु दैवच पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान बरे कृपेन बरले सुरवेस पोजटाय साव स्तेमदे तुसु दैवच पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान बरे कृपेन बरले सुरवेस पोजटाय साव स्तेमदे तुसु दैवच पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान बरे कृपेन बरले सुरवेस पोजटाय साव स्तेमदे तुसु दैवच पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान बरे कृपेन बरले सुरवेस पोजटाय साव स्तेमदे तुसु दैवच पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान बरे कृपेन बरले सुरवेस पोजटाय साव स्तेमदे तुसु दैवच पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, उगोस आमकां आमची पदकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक, करून चोड गरज आसलोल्या. पांचवो दुखीचो मिस्तेर. जेजूक खुर्सार खेळायतात आनी जेजू खुर्सार मोडटा. लूक 23:40-6. आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें, बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमचे बाप्पा तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिव नाकाय, पूण वायटांतली आमकां आनिव. मान बरे कृपेन बरले सुरवेस पोजटाय साव स्तेमदे तुसु दैवच पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान बरे कृपेन बरले सुरवेस पोजटाय साव स्तेमदे तुसु दैवच पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान बरे कृपेन बरले सुरवेस पोजटाय साव स्तेमदे तुसु दैवच पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान बरे कृपेन बरले सुरवेस पोजटाय साव स्तेमदे तुसु दैवच पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान बरे कृपेन बरले सुरवेस पोजटाय साव स्तेमदे तुसु दैवच पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान बरे कृपेन बरले सुरवेस पोजटाय साव स्तेमदे तुसु दैवच पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान बरे कृपेन बरले सुरवेस पोजटाय साव स्तेमदे तुसु दैवच पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कोर,
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbirale, Survespo Jatayan Sao, Sramadatu Sudayim, Sudayim Suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbirale, Survespo Jatayan Sao, Sramadatu Sudayim, Sudayim Suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbirale, Survespo Jatayan Sao, Sramadatu Sudayim, Sudayim Suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Moima Bapak, and Putak, and Puitrotmiang. आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन. O Moja Mogacha Jesu, Bugosam Kam Chipatka, Nivaram Kaim Panatlia Ujantli, Warsokar Subliatmia, Mokurun Chodgurat Aslolia, Noman Randie, Kaklutchimae, Tunski Amchen Jibit, Amrut आणि Borvaso, आम्ही परदेशी वेची बाळकां तुका उलो मागता. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातीनी तुजी काकुतीची नदर आमचेर घाल. तू कोणवाळे आनी मोगाळ तुला बांकवार मारिये. या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग. जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा, एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव. ताणेन तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बासायल्ले आसा ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. होय, आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो, पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेनी बोदता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे सोस्ती खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल.
Ailamai magu mozutushi ubar donodor amchir kaklutici doya mai Aisap somesta ci me porvako winakayan jamak nyaci doyang mai Aisap somesta ci me porvako winakayam jamak nyaci Ailamai magu mozutushi ubartonodor amchir kaklutici doyan mai Aisap somesta ci me porvako winakayam jamak nyaci doya mai Aisap somesta ci me porvako winakayam jamak nyaci Bapaचे, Potaचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन सतमानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्ग आणि पृथ्वीच्या रुसणाराक आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो आंकवार मारेथान जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें क्रूश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थांव जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें मोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन आमचो बावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो वयता आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळयेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां नमान मरे कृपेन मिळाले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मिळाले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये
तुझं दैव देवचं पूज्य जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार. कृपण मरले सर्व स्पोर्ट ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं देवचं पूज्य जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या महिमा वेळार. बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदांकाल. 5 दुखीचे मिस्तेर आयज आमी नियाळटाव. तर पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोळ्यांत जेजू मागणें कोत्ता. लूक 22:40-4 ते 40-5. आनी सगळोच कळवळोन अदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो. आनी दोनीर गोळटोल्या रोगताच्या दाट थेंब्यावरी जालो ताचो घाम. आनी मागणें कोत्तोच शिश्यां सोशी उठून ये जाल्यार ते खोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे. आमच्या बापा सुर्गेच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता. तशें आमची पदकां गोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मरले सर्व स्पोर्ट ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज्य जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्व स्पोर्ट ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज्य जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्व स्पोर्ट ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज्य जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्व स्पोर्ट ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज्य जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्व स्पोर्ट ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज्य जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे आमेन. कृपेन मरले सर्व स्पोर्ट ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज्य जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्व स्पोर्ट ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज्य जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन मरले सर्व स्पोर्ट ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज्य जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्व स्पोर्ट ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज्य जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्व स्पोर्ट ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज्य जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा आमेन. बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक. आदी आता आणि सदां सदांकाल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां पणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मोस्कोऱ्यो कोत्तात. जुआंव 19:1. तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचेर जेरबोण मारूंक लायले. आमच्या बापा सुर्गेच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मरले सर्व स्पोर्ट ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज्य जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन मरले सर्व स्पोर्ट ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज्य जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन मरले सर्व स्पोर्ट ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज्य जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन मरले सर्व स्पोर्ट ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज्य जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन मरले सर्व स्पोर्ट ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज्य जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन मरले
मरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदे तु सदैव सदैवचो पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपन मरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदे तु सदैव सदैवचो पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपन मरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदे तु सदैव सदैवचो पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपन मरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदे तु सदैव सदैवचो पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपन मरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदे तु सदैव सदैवचो पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या माथ्यार कांट्यांचो मुकुट घालतात. मात्येव 27:28 ते 29. तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राजनिवासान व्हेलो आनी ताचे भोंवती सगळी पोलतोण एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें आनी कांट्यांचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हातान एक बडी दिली. ताच्या मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले, जुदेवांचे राजा नोमान तुका. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो राजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपन मरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदे तु सदैव सदैवचो पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपन मरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदे तु सदैव सदैवचो पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपन मरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदे तु सदैव सदैवचो पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपन मरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदे तु सदैव सदैवचो पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपन मरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदे तु सदैव सदैवचो पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपन मरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदे तु सदैव सदैवचो पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपन मरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदे तु सदैव सदैवचो पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपन मरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदे तु सदैव सदैवचो पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपन मरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदे तु सदैव सदैवचो पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपन मरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदे तु सदैव सदैवचो पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक पळोवन करून चड गरज आसलेल्या. चवथो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात. जुआंव 19:17. आनी तो आपलो खुरीस व्हांवन कोट्ट्याचे म्हणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोलगोथा. आमचे बाप्पा स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं.
आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां दाळणेन पडोवन दिव नाकाय पूण वायटांतले आमकां आनी Roman Maria, Cupen Belele, Silvespo Jatayan Sao, Stamade to Sudaim, Deus Put Jesu. भगयोन रे देवाची माई आम पपियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार में Roman Maria, Cupen Belele, Silvespo Jatayan Sao, Stamade to Sudaim, Deus Put Jesu. भगयोन रे देवाची माई आम पपियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार में Roman Maria, Cupen Belele, Silvespo Jatayan Sao, Stamade to Sudaim, Deus Put Jesu. भगयोन रे देवाची माई आम पपियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार में Roman Maria, Cupen Belele, Silvespo Jatayan Sao, Stamade to Sudaim, Deus Put Jesu. भगयोन रे देवाची माई आम पपियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Roman Maria, Cupen Belele, Silvespo Jatayan Sao, Stamade to Sudaim, Deus Put Jesu. भगयोन रे देवाची माई आम पपियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार में Roman Maria, Cupen Belele, Silvespo Jatayan Sao, Stamade to Sudaim, Deus Put Jesu. भगयोन रे देवाची माई आम पपियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार में Roman Maria, Cupen Belele, Silvespo Jatayan Sao, Stamade to Sudaim, Deus Put Jesu. भगयोन रे देवाची माई आम पपियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार में Roman Maria, Cupen Belele, Silvespo Jatayan Sao, Stamade to Sudaim, Deus Put Jesu. भगयोन रे देवाची माई आम पपियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार में Roman Maria, Cupen Belele, Silvespo Jatayan Sao, Stamade to Sudaim, Deus Put Jesu. भगयोन रे देवाची माई पपियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार में Roman Maria, Cupen Belele, Silvespo Jatayan Sao, Stamade to Sudaim, Deus Put Jesu. भगयोन रे देवाची माई पपियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Moima Bapak and Putak and Poetrot Miang, आदी आतां आनी सदां सदां काल Omocha Mogacha Jesu, Gosam Kam Chipatka, Nivaram Kan Konatlia Ujantli, Watsokar Sokliat Miang, Okurun Chod Goros Aslolia. पांचवो दुखीचो मिस्तेर जेजूक खुर्सार खेळायतात आनी जेजू खुर्सार मोडटा लूक 23:40 आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो आमचे बापा तूं सरकार आसाय तुजें नांव व्हड जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिव नाकाय पूण वायटांतली आमकां आनी Roman Maria, Cupen Belele, Silvespo Jatayan Sao, Stamade to Sudaim, Deus Put Jesu. भगयोन रे देवाची माई आम पपियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार में Roman Maria, Cupen Belele, Silvespo Jatayan Sao, Stamade to Sudaim, Deus Put Jesu. भगयोन रे देवाची माई आम पपियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार में Roman Maria, Cupen Belele, Silvespo Jatayan Sao, Stamade to Sudaim, Deus Put Jesu. भगयोन रे देवाची माई आम पपियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार में Roman Maria, Cupen Belele, Silvespo Jatayan Sao, Stamade to Sudaim, Deus Put Jesu. भगयोन रे देवाची माई पपियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार में Roman Maria, Cupen Belele, Silvespo Jatayan Sao, Stamade to Sudaim, Deus Put Jesu. भगयोन रे देवाची माई पपियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार में Roman Maria, Cupen Belele, Silvespo Jatayan Sao, Stamade to Sudaim, Deus Put Jesu. भगयोन रे देवाची माई पपियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार में Roman Maria, Cupen Belele, Silvespo Jatayan Sao, Stamade to Sudaim, Deus Put Jesu. भगयोन रे देवाची माई पपियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Roman में Maria, Cupen Belele, Silvespo Jatayan Sao, Stamade to Sudaim, Deus Put Jesu. भगयोन रे देवाची माई पपियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार में Roman Maria, Cupen Belele, Silvespo Jatayan Sao, Stamade to Sudaim, Deus Put Jesu. भगयोन रे देवाची माई पपियां खातीर विनोदी कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupenbele, Service Bojatayan House, Ramadat Sudaim, Dev Suput Jesu. भगवंती रे देवाची माई पपियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Moima Bapak, and Putak, and Pudrathmiang. आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन. O Moja Mogacha O Moja Jesu, Mogacha Bugosam Jesu, Kam Bugosam Kam Chipatka, Chipatka, Nivaram Kam Panatlia Nivaram Kam Panatlia Ujantli, Ujantli, Warsokar Warsokar Subliatmiang, Subliatmiang, Mokurun Odi Chodgura Kurun Zaslolia. Chodgura Zaslolia. Naman Ranie, Kakutiche Kaklutche Mae, Tunski Amchen Jibit, Amrut आणि Borwaso. आम्ही परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मागता. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातीनी तुझी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तू कोणवाळे आणि मोगाळ तुला बांकवार मारये. या परदेसा उपरांत तुझो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग. जेजून बसायला ते आमकां फाव जावच्याक मागुया. देवा, एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव. ताणेन तातूंत आटापलेले आसात ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसात ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. होय, आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो, पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. बुकेल्ल्यांक तो बरे बरे धेणेंनी बोत्ता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आता आणि सदा सदा काल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आता आणि सदा सदा काल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आता आणि सदा सदा काल.
बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन सत मानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रुसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें क्रूश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थांव जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सत मानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें मोक्षणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन आमचो भावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो वयता आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पथकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या महिमा वेळार बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल 5 दुखीचे मिस्तेर आयज आमी नियाळटाव तर पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोळ्यांत जेजू मागणें कोत्ता लूक 22 40:4 ते 40:5 आनी सगळोच कळवळोन अदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो आनी दोनीर गळतल्या रोगताच्या दाट थेंब्या वरी जालो ताचो घाम आनी मागणें कोत्तोच शिश्यां सोशी उठून ये जाल्यार ते खोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पथकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान वेळार मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल आमेन ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मोस्कोऱ्यो कोत्तात जुआंव 19:1
तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचेर जेर बोण मारूंक लायले. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायचो आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माया, पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां, जिवार आमकां कोणांतल्या उजांतली, वर स्वर्गार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या माथ्यार कांट्यांचो मुकुट घालतात. मात्येव 27:28 ते 29. तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राजनिवासान व्हेलो आनी ताचे भोंवती सगळी पोलतोण एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें आनी कांट्यांचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हातान एक बडी दिली. ताच्या मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले, जुदेवांचे राजा नोमान तुका. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर,
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्व स्पोर्चटाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्व स्पोर्चटाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्व स्पोर्चटाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्व स्पोर्चटाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्व स्पोर्चटाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यान आदी आता आणि सदा सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवारण कांयपणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यान पोट करून चोड गरज आसलोल्या. चवथो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात. जुआंव 19:17. आनी तो आपलो खुरीस व्हांवन कोट्ट्याचे मुणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोलगोथा. आमच्या बापा सरकार आसाय तुजें नांव व्हड जावं चेरास आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्व स्पोर्चटाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्व स्पोर्चटाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्व स्पोर्चटाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्व स्पोर्चटाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्व स्पोर्चटाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्व स्पोर्चटाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्व स्पोर्चटाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्व स्पोर्चटाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्व स्पोर्चटाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्व स्पोर्चटाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळा महिमा आमेन. बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यान आदी आता आणि सदा सदांकाळ ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कांयपणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यान ओ करून चोड गरज आसलोल्या. पांचवो दुखीचो मिस्तेर जेजूक खुर्सार खेळायतात आनी जेजू खुर्सार मोडटा. लूक 23:40-6. आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें, बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमचे बापा तूं सरकार आसाय तुजें नांव व्हड जावं चेरास आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्व स्पोर्चटाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbalale, Survespo Chatayan Sao, Sramadet Sudayun, Sudayu Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbalale, Survespo Chatayan Sao, Sramadet Sudayun, Sudayu Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbalale, Survespo Chatayan Sao, Sramadet Sudayun, Sudayu Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbalale, Survespo Chatayan Sao, Sramadet Sudayun, Sudayu Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbalale, Survespo Chatayan Sao, Sramadet Sudayun, Sudayu Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbalale, Survespo Chatayan Sao, Sramadet Sudayun, Sudayu Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbalale, Survespo Chatayan Sao, Sramadet Sudayun, Sudayu Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbalale, Survespo Chatayan Sao, Sramadet Sudayun, Sudayu Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbalale, Survespo Chatayan Sao, Sramadet Sudayun, Sudayu Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Moima Bapak आणि Putak आणि Pavitr Atmyank. आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन. O moja mogache Jesu, ugosam kam cipatka, nivaram kaim konantlia ujantli, vorsokar subliatmyan, mokurun chod guraza slolya. Naman raniye, kaklutche maye, tunski amche jivit, amrut आणि borwaso. आम्ही परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मागता. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळशे रातीनी तुझी काकुतीची नदर आमचेर घाल. तू कोणवाळे आणि मोगाळ दुलोबांक वार मारये. या परदेसा उपरांत तुझो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग. जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा, एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव. ताणेन तातूंत आटापलेले आसात ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसात ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. होय, आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो, पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेनी बोत्ता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळूचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल. And in our hearts take up thy rest.
Lord, Father and Son, and Holy Spirit, with them one. And may the Son on us bestow all gifts that from the Spirit flow, all gifts that from the Spirit flow. Dublang pori abot yêu cha, ngồi đang sút tha cột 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 cha, cột đang cột cột nó đó yêu cha, baban maka at mo tila, povitat mo mo chi đeo la, maka povit coronata, ma fi shanti soto spriti, mochang porcon coronata, povitat mo moji deola, maka povit coronata, ma fi shanti soto spriti, mochang porcon coronata. Dukhiche sali danza muso, patyang mafi taron pavo, sosar potlun navo korum, papan maka at modila, povitat mo mojil deola, maka povit coronata, ma fi shanti soto spriti, mochang porcon coronata, povitat mo moji deola, maka povit coronata, ma fi shanti soto spriti, mochang porcon coronata. Living Spirit, holy fire, burning bright to light our way, place among us and inspire lives that praise you day by day. Form us, draw your people near, when our love draws weak or cold, free our frozen hearts from fear, that in storm we may be told. Melt away the mask we wear, hiding what we know and feel, risking growth we want to share. Love in action, love that
what's real. Open hearts, never must all. Many splendid body new. We embrace the book, the call. You are making all things new. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन. सतमानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो, आंकवार मारयेंत जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें गोश सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, वखदांचो एकतार, पथकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो बावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया. आनी तुमची सगळी बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो वैग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे कृपेन मिळाले सर्वेस बोचठाय सावस्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मिळाले सर्वेस बोचठाय सावस्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मिळाले सर्वेस बोचठाय सावस्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या महिमा वेळार. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां काल. 5 दुखीचे मिस्तेर आयज आमी नियाळटाव. तर पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोळ्यांत जेजू मागणें कोत्ता. लूक 22:40-4 ते 40-5. आनी सगळोच कळवळोन अदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो. आनी दोनीर गोळटोल्या रोगताच्या दाट थेंब्या वरी जालो ताचो घाम. आनी मागणें कोत्तोच शिश्यां सुशी उठून ये जाल्यार ते खोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे.
आमच्या बाप्पा सुरकेच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशें आमची पदकां गोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. Roman Mure Kurpen Murlei Service Pochatai Sao Ostramade tu Sodaivan Sudaiv Chuput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Roman Mure Kurpen Murlei Service Pochatai Sao Ostramade tu Sodaivan Sudaiv Chuput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Roman Mure Kurpen Murlei Service Pochatai Sao Ostramade tu Sodaivan Sudaiv Chuput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Roman Mure Kurpen Murlei Service Pochatai Sao Ostramade tu Sodaivan Sudaiv Chuput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Roman Mure Kurpen Murlei Service Pochatai Sao Ostramade tu Sodaivan Sudaiv Chuput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Roman Mure Kurpen Murlei Service Pochatai Sao Ostramade tu Sodaivan Sudaiv Chuput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Roman Mure Kurpen Murlei Service Pochatai Sao Ostramade tu Sodaivan Sudaiv Chuput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. Roman Mure Kurpen Murlei Service Pochatai Sao Ostramade tu Sodaivan Sudaiv Chuput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Roman Mure Kurpen Murlei Service Pochatai Sao Ostramade tu Sodaivan Sudaiv Chuput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Roman Mure Kurpen Murlei Service Pochatai Sao Ostramade tu Sodaivan Sudaiv Chuput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Mama आमेन. Bapa Kani Puta Kani Pavitra Atmyan. आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. O म्हज्या मोगाचें जेजू भुगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मोस्कोऱ्यो करतात. जुआंव 19:1. तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचेर जेरबोण मारूंक लायले. आमच्या बाप्पा सुर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. Roman Mure Kurpen Murlei Service Pochatai Sao Ostramade tu Sodaivan Sudaiv Chuput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. Roman Mure Kurpen Murlei Service Pochatai Sao Ostramade tu Sodaivan Sudaiv Chuput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. Roman Mure Kurpen Murlei Service Pochatai Sao Ostramade tu Sodaivan Sudaiv Chuput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. Roman Mure Kurpen Murlei Service Pochatai Sao Ostramade tu Sodaivan Sudaiv Chuput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. Roman Mure Kurpen Murlei Service Pochatai Sao Ostramade tu Sodaivan Sudaiv Chuput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. Roman Mure Kurpen Murlei Service Pochatai Sao Ostramade tu Sodaivan Sudaiv Chuput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. Roman Mure Kurpen Murlei Service Pochatai Sao Ostramade tu Sodaivan Sudaiv Chuput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. Roman Mure Kurpen Murlei Service Pochatai Sao Ostramade tu Sodaivan Sudaiv Chuput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोदी कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Naman Maria, Kupanmale, Serves Pochatayan Saus, Ramadan to Sudaiv and Sudaiv to Put Jesu. भगवंती प्रे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Naman Maria, Kupanmale, Serves Pochatayan Saus, Ramadan to Sudaiv and Sudaiv to Put Jesu. भगवंती प्रे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Moima Bapa, Kaniputa, Kanipuit Rotmyang. आदी आता आणि सदा सदाकाल आमेन. O Maja Mogacha Jesu, Bugosam Kam, Chipatkan, Nivaram Kam Konat Leujantli, Worsorkar Sukleotmyang, Pokurun Chorgurot Aslolia. तिसरो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या माथ्यार कांट्यांचो मुकुट घालतात. मात्येव 27:28-29. तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राजनिवासान व्हेलो आनी ताचे भोंवती सगळी पोलतोण एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें आनी कांट्यांचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हातान एक बोडी दिली. ताच्या मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले, जुदेवांचे राजा नोमान तुका. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो राजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. Naman Maria, Kupanmale, Serves Pochatayan Saus, Ramadan to Sudaiv, Sudaiv to Put Jesu. भगवंती प्रे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Naman Maria, Kupanmale, Serves Pochatayan Saus, Ramadan to Sudaiv, Sudaiv to Put Jesu. भगवंती प्रे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Naman Maria, Kupanmale, Serves Pochatayan Saus, Ramadan to Sudaiv, Sudaiv to Put Jesu. भगवंती प्रे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupanmale, Serves Pochatayan Saus, Ramadan to Sudaiv, Sudaiv to Put Jesu. भगवंती प्रे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Naman Maria, Kupanmale, Serves Pochatayan Saus, Ramadan to Sudaiv, Sudaiv to Put Jesu. भगवंती प्रे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Naman Maria, Kupanmale, Serves Pochatayan Saus, Ramadan to Sudaiv, Sudaiv to Put Jesu. भगवंती प्रे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Naman Maria, Kupanmale, Serves Pochatayan Saus, Ramadan to Sudaiv, Sudaiv to Put Jesu. भगवंती प्रे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Naman Maria, Kupanmale, Serves Pochatayan Saus, Ramadan to Sudaiv, Sudaiv to Put Jesu. भगवंती प्रे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Naman Maria, Kupanmale, Serves Pochatayan Saus, Ramadan to Sudaiv, Sudaiv to Put Jesu. भगवंती प्रे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Naman Maria, Kupanmale, Serves Pochatayan Saus, Ramadan to Sudaiv, Sudaiv to Put Jesu. भगवंती प्रे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Moima Bapa, Kaniputa, Kanipuit Rotmyang. आदी आता आणि सदा सदाकाल आमेन. O Maja Mogacha Jesu, Bugosam Kam, Chipatkan, Nivaram Kam Konat Leujantli, Worsorkar Sukleotmyang, Pokurun Chorgurot Aslolia. चवथो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात. जुआंव 19:17. आनी तो आपलो खुरीस व्हांवन कोट्ट्याच्या मुडलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोलगोथा. आमचे बाप्पा सगळं आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. Naman Maria, Kupanmale, Serves Pochatayan Saus, Ramadan to Sudaiv, Sudaiv to Put Jesu. भगवंती प्रे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Naman Maria, Kupanmale, Serves Pochatayan Saus, Ramadan to Sudaiv, Sudaiv to Put Jesu. भगवंती प्रे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, Kupenberele, Silvespo Jatayan Saus, Namadet Sudev, Sudev Suput Jesu. भगवंती बरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, Kupenberele, Silvespo Jatayan Saus, Namadet Sudev, Sudev Suput Jesu. भगवंती बरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, Kupenberele, Silvespo Jatayan Saus, Namadet Sudev, Sudev Suput Jesu. भगवंती बरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, Kupenberele, Silvespo Jatayan Saus, Namadet Sudev, Sudev Suput Jesu. भगवंती बरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, Kupenberele, Silvespo Jatayan Saus, Namadet Sudev, Sudev Suput Jesu. भगवंती बरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, Kupenberele, Silvespo Jatayan Saus, Namadet Sudev, Sudev Suput Jesu. भगवंती बरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, Kupenberele, Silvespo Jatayan Saus, Namadet Sudev, Sudev Suput Jesu. भगवंती बरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, Kupenberele, Silvespo Jatayan Saus, Namadet Sudev, Sudev Suput Jesu. भगवंती बरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Moima Bapak, Ani Putak, Ani Poetrotmiang, आदी आता आणि सदा सदाकाल O Moja Mogache Jesu, Gosam Kam Cipatka, Nivaram Kan Konatlia Ujantli, Worsokar Sukliotmiang, O Kurun Chod Goros Aslolia. पांचवो दुखीचो मिस्तेर जेजूक खुर्सार खेळायतात आणि जेजू खुर्सार मोडटा. लूक 23:40-6. आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें, बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक मोक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताणीन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. Naman Maria, Kupenberele, Silvespo Jatayan Saus, Namadet Sudev, Sudev Suput Jesu. भगवंती बरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, Kupenberele, Silvespo Jatayan Saus, Namadet Sudev, Sudev Suput Jesu. भगवंती बरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, Kupenberele, Silvespo Jatayan Saus, Namadet Sudev, Sudev Suput Jesu. भगवंती बरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, Kupenberele, Silvespo Jatayan Saus, Namadet Sudev, Sudev Suput Jesu. भगवंती बरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, Kupenberele, Silvespo Jatayan Saus, Namadet Sudev, Sudev Suput Jesu. भगवंती बरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, Kupenberele, Silvespo Jatayan Saus, Namadet Sudev, Sudev Suput Jesu. भगवंती बरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, Kupenberele, Silvespo Jatayan Saus, Namadet Sudev, Sudev Suput Jesu. भगवंती बरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, Kupenberele, Silvespo Jatayan Saus, Namadet Sudev, Sudev Suput Jesu. भगवंती बरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, Kupenberele, Silvespo Jatayan Saus, Namadet Sudev, Sudev Suput Jesu. भगवंती बरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, Kupenberele, Silvespo Jatayan Saus, Namadet Sudev, Sudev Suput Jesu. भगवंती बरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Moima Bapak, Ani Putak, Ani Poetrotmiang, आदी आता आणि सदा सदाकाल आमेन. O Moja Mogache Moja Jesu, Mogache Ugosam Jesu, Kam Ugosam Cipatka, Nivaram Kan Konatlia Ujantli, Worsokar Sukliotmiang, O Kurun Chod Goros Aslolia. Naman Raniye, Kaklutche Mae, Tunski Amchen Jibit, Amrut Ani Borwaso, Ami Podeshi Evici Balkan, Tuka Ulo Matta.
या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना आमचेर दयाळ शरातीनी तुजी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तू कोणवाळले आनी मोगाळ दुलो बांकवार मारये या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवंत देवाची माये आमचे खातीर माग. जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव. ताणें तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळोशें कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. होय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेंत ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेनी बोदता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां सदां काल. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां सदां काल. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां सदां काल. May the grace of God be
बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन सतमानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें गोश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वक्तांचो एकतार पथकांचें बोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमचो बावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाती नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो वैद्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार. कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल. 5 दुखीचे मिस्तेर आयज आमी नियाळटाव. तर पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोळ्यांत जेजू मागणें कोत्ता. लूक 22 40:4 ते 40:5 आनी सगळोच कळवळोन अदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो आनी दोनीर गळतल्या रोगताच्या दाट थेंब्या वरी जालो ताचो घाम. आनी मागणें कोत्तोच शिश्यां सोशी उठून ये जाल्यार ते खोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. रमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. रमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मोस्कोऱ्यो कोत्तात. जुआंव 19:1
तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचेर जेर बोण मारूंक लायले. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली, वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या माथ्यार कांट्यांचो मुकुट घालतात. मात्येव 27:28 ते 29. तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राजनिवासान व्हेलो आनी ताचे भोंवती सगळी पोलतोण एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें आनी कांट्यांचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हातान एक बडी दिली. ताच्या मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले, जुदेवांचे राजा नोमान तुका. आमचे बाप्पा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, पाप्या खातीर विनोदी कोर,
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैन देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनंती कर. आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैन देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनंती कर. आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैन देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनंती कर. आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैन देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनंती कर. आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यान. आदी आता आणि सदा सदांकाळ आमेन. O माझ्या मोगाच्या जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवारम कायपणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट करून चोड गरज आसलोल्या. चवथो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात. जुआंव 19:17. आनी तो आपलो खुरीस व्हांवन कोट्ट्याचे मुणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोलगोथा. आमच्या बापा स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतले आमकां निवार. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैन देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैन देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैन देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैन देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैन देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैन देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैन देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैन देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैन देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैन देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यान. आदी आता आणि सदा सदांकाळ O आमेन. माझ्या मोगाच्या जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यान, ओ करून चोड गरज आसलोल्या. 5वो दुखीचो मिस्तेर. जेजूक खुर्सार खेळायतात आनी जेजू खुर्सार मोडटा. लूक 23:40-6. आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें, बापा, तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैन देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैन देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर.
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen surves pochatains house, Tamade to Sudeus, Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen surves pochatains house, Tamade to Sudeus, Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen surves pochatains house, Tamade to Sudeus, Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen surves pochatains house, Tamade to Sudeus, Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen surves pochatains house, Tamade to Sudeus, Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen surves pochatains house, Tamade to Sudeus, Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen surves pochatains house, Tamade to Sudeus, Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen surves pochatains house, Tamade to Sudeus, Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Moima Bapak and Putak and Puitrotmiang. आदी आता आणि सदा सदाकाल आमेन. O moja mogacha Jesu, ugosam kam cipatka, nivaram kain panatlia ujantli, vorsokar subliatmiang, vokurun chodgora zaslolia. Naman raniye, kaklutche maye, tunski amchen jibit, amrut ani borvaso, ami podeshi evici balkan, tuka ulo matam. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदन करून माये तुका प्रार्थना आमचेर दयाळशे रातनी तुझी काकुतीची नदर आमचेर घाल. तू कोणवाळे आनी मोगाळ तुला बांकवार मारये या परदेसा उपरांत तुझो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटा. ताणेन तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. होय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. बुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेनी बोत्ता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदाकाल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदाकाल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदाकाल. For
पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान सतमानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरमी सांबावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें गोश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेल्लेल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें बोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमचो बावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळी बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो वयस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पथकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार. कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या महिमा वेळार. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल. 5 दुखीचे मिस्तेर आयज आमी नियाळटाव. तर पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोळ्यांत जेजू मागणें कोत्ता. लूक 22:40-4 ते 40-5. आनी सगळोच कळवळोन अदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो आनी दोनीर गोळटोल्या रोगताच्या दाट थेंब्या वरीं जालो ताचो घाम. आनी मागणें कोत्तोच शिश्यां सोशी उठून ये जाल्यार ते खोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशें आमची पथकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. रमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. रमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मोस्कोऱ्यो कोत्तात. जुआंव 19:1.
तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचेर जेरबोण मारूंक लायले. आमच्या बाप्पा सुर्गेच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक, आदी आता आनी सदां काळ. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां, जिवार आमकां कोणांतल्या उजांतली, वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज असलेल्या. तिसरो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या माथ्यार कांट्यांचो मुकुट घालतात. मात्येव 27:28 ते 29. तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राजनिवासान व्हेलो आनी ताचे भोंवती सगळी पोलतोण एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें आनी कांट्यांचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हातान एक बोडी दिली. ताच्या मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले, जुदेवांचे राजा नोमान तुका. आमचे बाप्पा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोदी कोर,
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपन मरले सर्व स्पोजटाय सावस्त्रमध्ये तू सुदैव सुदैवच पूजेचो. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपन मरले सर्व स्पोजटाय सावस्त्रमध्ये तू सुदैव सुदैवच पूजेचो. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपन मरले सर्व स्पोजटाय सावस्त्रमध्ये तू सुदैव सुदैवच पूजेचो. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपन मरले सर्व स्पोजटाय सावस्त्रमध्ये तू सुदैव सुदैवच पूजेचो. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यान आदी आता आणि सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट चोड गरज आसलोल्या. चवथो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात. जुआंव 19:17. आनी तो आपलो खुरीस व्हांवन कोट्ट्याचे म्हणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोल्गोथा. आमच्या बापा सगळं आसाय तुजें नांव व्हड जावं चेरास आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तू सुदैव सुदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तू सुदैव सुदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तू सुदैव सुदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तू सुदैव सुदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तू सुदैव सुदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तू सुदैव सुदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तू सुदैव सुदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तू सुदैव सुदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तू सुदैव सुदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तू सुदैव सुदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा मेन. बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदांकाळ ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्याक करून चोड गरज आसलोल्या. पांचवो दुखीचो मिस्तेर जेजूक खुर्सार खेळायतात आनी जेजू खुर्सार मोडटा. लूक 23:40-6. आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें, बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं चेरास आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तू सुदैव सुदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तू सुदैव सुदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen surves pochataen saus, chamade tu Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen surves pochataen saus, chamade tu Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen surves pochataen saus, chamade tu Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen surves pochataen saus, chamade tu Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen surves pochataen saus, chamade tu Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen surves pochataen saus, chamade tu Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen surves pochataen saus, chamade tu Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen surves pochataen saus, chamade tu Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Moima Bapak ani Putak ani Pavitratmyank. आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन. O moja mogache O moja Jesu, mogache ugosam Jesu, kam ugosam cipatka, nivaram kaim panantlia ujantli, Vorsorkar supliatmyan, mokurun chodgorat aslalya. Noman raniye, kaklutche maye, tunski amche jivit, amrut ani borvaso. Ami podeshi evici balkan, tuka ulo matta. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना आमचेर दयाळ शरातनी तुझी काकुतीची नदर आमचेर घाल. तू कोणवाळे आणि मोगाळ दुलोबांक वार मारिये या परदेसा उपरांत तुझो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवंत देवाची माये आमचे खातीर माग, जेजून बसायला ते आमकां फाव जावच्याक मागुया. देवा, एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव. ताणेन तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. होय, आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो, पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेंत ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेनी बोदता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे सोस्ती खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणां घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल. Let's sing to the Lord as we
बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन सतमानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रुसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरमी सांबावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें क्रूश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गांत चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें मोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन आमचो बावार्थ बोरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो वयता आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू बगी अंतिम रे देवाची माई आंबापिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू बगी अंतिम रे देवाची माई आंबापिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान बरे वेळार कृपेन बरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू बगी अंतिम रे देवाची माई आंबापिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल 5 दुखीचे मिस्तेर आयज आमी नियाळटाव तर पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोळ्यांत जेजू मागणें कोत्ता लूक 22:40-4 ते 40:5 आनी सगळोच कळवळोन अदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो आनी दोनीर गोळटोल्या रोगताच्या दाट थेंब्यावरी जालो ताचो घाम आनी मागणें कोत्तोच शिश्यां सोशी उठून ये जाल्यार ते खोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू बगी अंतिम रे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू बगी अंतिम रे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू बगी अंतिम रे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू बगी अंतिम रे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू बगी अंतिम रे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार बरे कृपेन बरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू बगी अंतिम रे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू बगी अंतिम रे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू बगी अंतिम रे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू बगी अंतिम रे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू बगी अंतिम रे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल आमेन ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू उगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक बोगून चड गरज आसलेल्या दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मोस्कोऱ्यो कोत्तात जुआंव 19:1
तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचेर जेर बोण मारूंक लायले. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायचो आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली, वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या माथ्यार कांट्यांचो मुकुट घालतात. मात्येव 27:28 ते 29. तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राजनिवासान व्हेलो आनी ताचे भोंवती सगळी पोलतोण एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें आनी कांट्यांचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हातान एक बडी दिली. ताच्या मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले, जुदेवांचे राजा नोमान तुका. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायजस आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोदी कोर,
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यान आदी आता आणि सदांच सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट करून चोड गरज आसलोल्या. चोड गरज चवथो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात. जुआंव 19:17. आनी तो आपलो खुरीस व्हांवन कोट्ट्याचे म्हणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोलगोथा. आमच्या बापा सर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता. तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. बरे, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यान आदी आता आणि सदां सदांकाळ ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यान ओ करून चोड गरज आसलोल्या. पांचवो दुखीचो मिस्तेर. जेजूक खुर्सार खेळायतात आनी जेजू खुर्सार मोडटा. लूक 23:40-6. आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें, बापा, तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमचे बापा तूं सर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता. तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर,
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen Maria, serves portata in saus, chamade tu sudeus, deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen Maria, serves portata in saus, chamade tu sudeus, deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen Maria, serves portata in saus, chamade tu sudeus, deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen Maria, serves portata in saus, chamade tu sudeus, deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen Maria, serves portata in saus, chamade tu sudeus, deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen Maria, serves portata in saus, chamade tu sudeus, deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen Maria, serves portata in saus, chamade tu sudeus, deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen Maria, serves portata in saus, chamade tu sudeus, deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Moima Bapak ani Putak ani Puitrotmiang. आदी आता आणि सदा सदाकाल आमेन. O moja mogache O moja Jesu, mogache bugosam Jesu, kam bugosam kam cipatka, cipatka, nivaram kaim konantlia nivaram kaim konantlia ujantli, ujantli, borsokar borsokar supliatmiang, supliatmiang, okurun chod odi gurot kurun aswalya. chod gurot aswalya. Naman raniye, Kakutiche kaklutche mae, tunski amche jivit, amrut ani borwaso, ami podeshi evichi balkan, tuka ulo mattam. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना आमचेर दयाळ शरातनी तुझी काकुतीची नदर आमचेर घाल. तू कोणवाळे आणि मोगाळ तुला बांकवार मारिये या परदेसा उपरांत तुझो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग जेजून बसायला ते आमकां फाव जावच्याक मागुया. देवा एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव ताणेन तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. होय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. बुकेल्ल्यांक तो बरे बरे ध्याणेनी बोत्ता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदाकाल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदाकाल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदाकाल. We
बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन सोत मानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रुसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें क्रूश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गांत चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सोत मानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें मोक्षणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमचो भावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो वैग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोरचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोरचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार. कृपेन मरले सर्वेस बोरचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल. 5 दुखीचे मिस्तेर आयज आमी नियाळटाव. तर पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोळ्यांत जेजू मागणें कोत्ता. लूक 22 40:4 ते 40:5 आनी सगळोच कळवळोन अदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो आनी दोनीर गळतल्या रोगताच्या दाट थेंब्या वरीं जालो ताचो घाम. आनी मागणें कोत्तोच शिश्यां सोशी उठून ये जाल्यार ते खोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोरचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोरचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोरचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोरचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोरचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोरचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोरचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोरचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोरचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोरचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मोस्कोऱ्यो कोत्तात. जुआंव 19:1
तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचेर जेरबोण मारूंक लायले. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां जिवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या माथ्यार कांट्यांचो मुकुट घालतात. मात्येव 27:28 ते 29. तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राजनिवासान व्हेलो आनी ताचे भोंवती सगळी पोलतोण एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें आनी कांट्यांचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हातान एक बडी दिली. ताच्या मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले, जुदेवांचे राजा नोमान तुका. आमचे बाप्पा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोदी कोर,
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रमध्ये तुझं दैन देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रमध्ये तुझं दैन देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रमध्ये तुझं दैन देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रमध्ये तुझं दैन देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यान आदी आता आणि सदां सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट चोड गरज आसलोल्या. चवथो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात. जुआंव 19:17 आनी तो आपलो खुरीस व्हांवन कोट्ट्याचे मुणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोलगोथा. आमचे बापा सर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं चेरास आमकां येवं तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां आनी नमान मरिये कृपेन भरले सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रमध्ये तुझं देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रमध्ये तुझं देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रमध्ये तुझं देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रमध्ये तुझं देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरिये कृपेन भरले सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रमध्ये तुझं देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रमध्ये तुझं देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रमध्ये तुझं देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रमध्ये तुझं देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रमध्ये तुझं देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रमध्ये तुझं देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यान आदी आता आणि सदां सदांकाळ ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यान करून चोड गरज आसलोल्या. पांचवो दुखीचो मिस्तेर जेजूक खुर्सार खेळायतात आनी जेजू खुर्सार मोडटा. लूक 23:40-6 आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें, बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमचे बापा तूं सर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं चेरास आमकां येवं तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां आनी नमान मरिये कृपेन भरले सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रमध्ये तुझं देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रमध्ये तुझं देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen Maria, serves pojata en saus, chamade tu sudeus, deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen Maria, serves pojata en saus, chamade tu sudeus, deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen Maria, serves pojata en saus, chamade tu sudeus, deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen Maria, serves pojata en saus, chamade tu sudeus, deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen Maria, serves pojata en saus, chamade tu sudeus, deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen Maria, serves pojata en saus, chamade tu sudeus, deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen Maria, serves pojata en saus, chamade tu sudeus, deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen Maria, serves pojata en saus, chamade tu sudeus, deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Moima Bapak आणि Putak आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदाकाल आमेन. O moje mogache O moje Jesu, mogache ugosam Jesu, kamci ugosam patka, kamci patka, nivaram kain nivaram kain panantlia panantlia ujantli, ujantli, worsorkar worsorkar subliatmyan, subliatmyan, mokurun chod mokurun guraza chod slolyan. guraza. Naman raniye, Kakutiche kaklutche maye, tunski amche jivit, amrut ani borwaso, आम्ही परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मागता. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळशे रातीनी तुजी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तू कोणवाळे आणि मोगाळ दुलोबांक वार मारये. या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवंत देवाची माये आमचे खातीर माग. जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा, एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव. ताणेन तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. होय, आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो, पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेनी बोत्ता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळूचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणां घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदाकाल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदाकाल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदाकाल. When the kindness of our God was revealed in Jesus, with compassion and with love will be born. In the spirit of the love, life abounds with thankfulness for the gift we know in Jesus the Christ. May the grace of God be
No one can live as an island, journeying through life alone. Since we are most loved by a mother, Jesus gave us His own. Be with us, Mary, along the way. Guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. When Jesus met with rejection, Mary stood by the cross. How can a mother desert her child? She'll always stand by us. Be with us, Mary, along the way. Guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. Come with us, Mary, come. Maika klutin gibolore, rani tu sorga samsarachi, sodansa chamokan lastoli, saluna kai mai mokachi, paumai. Apaचे, Potaचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन सतमानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्ग आणि पृथ्वीच्या रुसणाराक आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो 5 पिलाता खाल ताणें क्रूश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें बोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन आमचो बावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो वयस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या महिमा वेळार बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल 5 दुखीचे मिस्तेर आयज आमी नियाळटाव तर पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोळ्यांत जेजू मागणें कोत्ता लूक 22:40-4 ते 40-5 आनी सगळोच कळवळोन
अदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो आनी दोनीर गळतल्या रोगताच्या दाट थेंब्यावरी जालो ताचो घाम आनी मागणें कोत्तोच शिश्यां सोशी उठून ये जाल्यार ते खोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे. आमच्या बापा सुर्गेच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशें आमची पदकां गोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. प्रमाण बरे कृपेन मुरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. प्रमाण बरे कृपेन मुरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. प्रमाण बरे कृपेन मुरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. प्रमाण बरे कृपेन मुरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. प्रमाण बरे कृपेन मुरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. प्रमाण बरे कृपेन मुरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. प्रमाण बरे कृपेन मुरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. प्रमाण बरे कृपेन मुरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. प्रमाण बरे कृपेन मुरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. प्रमाण बरे कृपेन मुरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचें जेजू, भुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां पणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मोस्कोऱ्यो कोत्तात. जुआंव 19:1. तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचेर जेरबोण मारूंक लायले. आमच्या बापा सुर्गेच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. प्रमाण बरे कृपेन मुरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. प्रमाण बरे कृपेन मुरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. प्रमाण बरे कृपेन मुरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. प्रमाण बरे कृपेन मुरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. प्रमाण बरे कृपेन मुरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. प्रमाण बरे कृपेन मुरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. प्रमाण बरे कृपेन मुरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. प्रमाण बरे कृपेन मुरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर,
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात आमेन. नमान बरे कृपण मिळले सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माये पप्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात आमेन. नमान बरे कृपण मिळले सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माये पप्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात आमेन. महिमा बाप्पाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या माथ्यार कांट्यांचो मुकुट घालतात. मात्येव 27:28 ते 29. तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राजनिवासान व्हेलो आनी ताचे भोंवती सगळी पोलतोण एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें आनी कांट्यांचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हातान एक बडी दिली. ताच्या मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले, जुदेवांचे राजा नोमान तुका. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माये पप्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बाप्पाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक पोट चड गरज आसलेल्या. चवथो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात. जुआंव 19:17. आनी तो आपलो खुरीस व्हांवन कोट्ट्याचे म्हणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोल्गोथा. आमच्या बाप्पा स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू.
भगवंती मरे देवाची माई आमपापियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कुपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस रमदत सुदैव देव सुपूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमपापियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कुपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस रमदत सुदैव देव सुपूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमपापियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कुपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस रमदत सुदैव देव सुपूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमपापियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कुपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस रमदत सुदैव देव सुपूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमपापियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कुपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस रमदत सुदैव देव सुपूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमपापियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कुपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस रमदत सुदैव देव सुपूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमपापियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कुपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस रमदत सुदैव देव सुपूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमपापियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कुपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस रमदत सुदैव देव सुपूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमपापियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक ओ करून चोड गरज आसलोल्या पांचवो दुखीचो मिस्तेर जेजूक खुर्सार खेळायतात आनी जेजू खुर्सार मोत्ता लूक 23:40-6 आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक मोक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताणीन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरे कुपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस रमदत सुदैव देव सुपूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमपापियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कुपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस रमदत सुदैव देव सुपूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमपापियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कुपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस रमदत सुदैव देव सुपूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमपापियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कुपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस रमदत सुदैव देव सुपूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमपापियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कुपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस रमदत सुदैव देव सुपूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमपापियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कुपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस रमदत सुदैव देव सुपूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमपापियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कुपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस रमदत सुदैव देव सुपूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमपापियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कुपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस रमदत सुदैव देव सुपूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमपापियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कुपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस रमदत सुदैव देव सुपूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमपापियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कुपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस रमदत सुदैव देव सुपूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमपापियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक ओ करून चोड गरज आसलोल्या नमान राणये काकुळीचे माये तूंच की आमचें जिवीत अमृत आनी बरवासो
आमी परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळशे रातींनी तुजी काकुतीची नदर आमचेर घाल. तूं कोणवाळे आनी मोगाळ दुलोबांक वार मारये. ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग. जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव. ताणेन तातूंत आटापलेले आसात ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसात ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे धेणेंनी बोदता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल. Let's sing to the Lord as we
lamai magum mozu tushi ubar donodor amchir kaklutici doya mai Aisap somesta ci me porvako vina kayan jamak nyaci doya mai Aisap somesta ci me porvako vina kayam jamak nyaci I love my mago mozo tushi ubarto nodo amchir kaklutici doyan mai Aisap somesta ci me porvako vina kayam jamak nyaci doya mai Aisap somesta ci me porvako vina kayam jamak nyaci Bapaचे, Potaचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन सतमानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्ग आणि पृथ्वीच्या रुसणाराक आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरमी सांबावलो आंकवार मारयेंतान जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें क्रूश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें बोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन आमचो बावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीचीं इंतेसां आसा तीं मनांत धरून आमी वो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो वैग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू भगवान रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्रामध्ये
तुझं दैव सदैवचं पूज्य जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार. कृपण मरले सर्व स्पोर्ट ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव सदैवचं पूज्य जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या महिमा वेळार. बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदांकाल. 5 दुखीचे मिस्तेर आयज आमी नियाळटाव. तर पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोळ्यांत जेजू मागणें कोत्ता. लूक 22:40-4 ते 40-5. आनी सगळोच कळवळोन अदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो. आनी दोनीर गळतल्या रोगताच्या दाट थेंब्यावरी जालो ताचो घाम. आनी मागणें कोत्तोच शिश्यां सोशी उठून ये जाल्यार ते खोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे. आमच्या बापा सुर्गेच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता. तशें आमची पदकां गोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मरले सर्व स्पोर्ट ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव सदैवचं पूज्य जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्व स्पोर्ट ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव सदैवचं पूज्य जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्व स्पोर्ट ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव सदैवचं पूज्य जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्व स्पोर्ट ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव सदैवचं पूज्य जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्व स्पोर्ट ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव सदैवचं पूज्य जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे आमेन. कृपेन मरले सर्व स्पोर्ट ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव सदैवचं पूज्य जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्व स्पोर्ट ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव सदैवचं पूज्य जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन मरले सर्व स्पोर्ट ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव सदैवचं पूज्य जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्व स्पोर्ट ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव सदैवचं पूज्य जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन मरले सर्व स्पोर्ट ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव सदैवचं पूज्य जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा आमेन. बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदां सदांकाल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू भुगोस भुगोस आमकां आमची निवार पातखां आमकां, निवार आमकां कोणांतल्या कोणाच्या उज्यांतली उज्यांतली, वर सरकार सगळ्या सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या असलेल्या. दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मोस्कोऱ्यो कोत्तात. जुआंव 19:1. तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचेर जेरबोण मारूंक लायले. आमच्या बापा सुर्गेच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन मरले सर्व स्पोर्ट ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव सदैवचं पूज्य जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन मरले सर्व स्पोर्ट ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव सदैवचं पूज्य जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन मरले सर्व स्पोर्ट ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव सदैवचं पूज्य जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन मरले सर्व स्पोर्ट ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव सदैवचं पूज्य जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन मरले सर्व स्पोर्ट ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव सदैवचं पूज्य जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनवती कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोचताय साव श्रमदे तु सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोचताय साव श्रमदे तु सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोचताय साव श्रमदे तु सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोचताय साव श्रमदे तु सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोचताय साव श्रमदे तु सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या माथ्यार कांट्यांचो मुकुट घालतात. मात्येव 27:28-29. तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राजनिवासान व्हेलो आनी ताचे भोंवती सगळी पोलतोण एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें आनी कांट्यांचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हातान एक बडी दिली. ताच्या मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले, जुदेवांचे राजा नोमान तुका. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो राजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोचताय साव श्रमदे तु सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोचताय साव श्रमदे तु सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोचताय साव श्रमदे तु सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोचताय साव श्रमदे तु सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोचताय साव श्रमदे तु सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोचताय साव श्रमदे तु सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोचताय साव श्रमदे तु सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोचताय साव श्रमदे तु सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोचताय साव श्रमदे तु सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोचताय साव श्रमदे तु सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक पळोवन करून चड गरज आसलेल्या. चवथो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात. जुआंव 19:17. आनी तो आपलो खुरीस व्हांवन कोट्ट्याचे म्हणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोलगोथा. आमचे बापा स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं.
आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. Roman Maria, Cupenberele, Silvespogetain Saus, Tramadetusudai, Devsuput Jesu. Bagyon timre देवाची माई आम पपियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, Cupenberele, Silvespogetain Saus, Tramadetusudai, Devsuput Jesu. Bagyon timre देवाची माई आम पपियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, Cupenberele, Silvespogetain Saus, Tramadetusudai, Devsuput Jesu. Bagyon timre देवाची माई आम पपियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, Cupenberele, Silvespogetain Saus, Tramadetusudai, Devsuput Jesu. Bagyon timre देवाची माई आम पपियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Roman Maria, Cupenberele, Silvespogetain Saus, Tramadetusudai, Devsuput Jesu. Bagyon timre देवाची माई आम पपियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, Cupenberele, Silvespogetain Saus, Tramadetusudai, Devsuput Jesu. Bagyon timre देवाची माई आम पपियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, Cupenberele, Silvespogetain Saus, Tramadetusudai, Devsuput Jesu. Bagyon timre देवाची माई आम पपियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, Cupenberele, Silvespogetain Saus, Tramadetusudai, Devsuput Jesu. Bagyon timre देवाची माई आम पपियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, Cupenberele, Silvespogetain Saus, Tramadetusudai, Devsuput Jesu. Bagyon timre देवाची माई पपियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, Cupenberele, Silvespogetain Saus, Tramadetusudai, Devsuput Jesu. Bagyon timre देवाची माई पपियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Moima आमेन. Bapak, ani Putak, ani Poetrotmiang, आदी आतां आनी सदां सदां काल Pomocia mogacia Jesu, ugosam kam ci patka, nivaram kan konatlia ujantli, worsokar sokliatmia, okurun chod zaslolia. पांचवो दुखीचो मिस्तेर जेजूक खुर्सार खेळायतात आनी जेजू खुर्सार मोडटा. लूक 23:40-1. आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें, बापा, तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमचे बापा तूं सर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. Roman Maria, Cupenberele, Silvespogetain Saus, Tramadetusudai, Devsuput Jesu. Bagyon timre देवाची माई आम पपियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, Cupenberele, Silvespogetain Saus, Tramadetusudai, Devsuput Jesu. Bagyon timre देवाची माई आम पपियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, Cupenberele, Silvespogetain Saus, Tramadetusudai, Devsuput Jesu. Bagyon timre देवाची माई आम पपियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, Cupenberele, Silvespogetain Saus, Tramadetusudai, Devsuput Jesu. Bagyon timre देवाची माई पपियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, Cupenberele, Silvespogetain Saus, Tramadetusudai, Devsuput Jesu. Bagyon timre देवाची माई आम पपियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, Cupenberele, Silvespogetain Saus, Tramadetusudai, Devsuput Jesu. Bagyon timre देवाची माई आम पपियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, Cupenberele, Silvespogetain Saus, Tramadetusudai, Devsuput Jesu. Bagyon timre देवाची माई पपियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Roman आमेन. Maria, Cupenberele, Silvespogetain Saus, Tramadetusudai, Devsuput Jesu. Bagyon timre देवाची माई आम पपियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, Cupenberele, Silvespogetain Saus, Tramadetusudai, Devsuput Jesu. Bagyon timre देवाची माई आम पपियां खातीर विनोदी कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbele, Silvespo Jatayan Saus, Ramadatu Sudayum, Dev Put Jesu. भगवान तीम्रे देवाची माई पपिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Moima Bapak, and Putak, and Puitrotmiang. आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन. O Moja Mogacha O Moja Jesu, Mogacha Bugosam Jesu, Kam Bugosam Kam Chipatka, Chipatka, Nivaram Kan Konatlia Nivaram Kan Konatlia Ujantli, Ujantli, Borsokar Borsokar Subliatmiang, Subliatmiang, Bokurun Chodgora Bokurun Zaslolia. Chodgora Zaslolia. Noman Randie, Kaputiche Kaklutche Mae, Tunski Amchen Jivit, Amrut आणि Borwaso. आम्ही परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मागता. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातीनी तुजी काकुतीची नदर आमचेर घाल. तू कोणवाळे आणि मोगाळ दुलोबांक वार मारये. या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग. जेजून बसायला ते आमकां पाव जावच्याक मागुया. देवा, एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव. ताणेन तातूंत आटापलेले आसात ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसात ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. होय, आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो, पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे धेणेंनी बोदता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकुळतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणां घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल. No one can live as an island, journeying through life alone. Since we are most liked by your mother, Jesus gave us his own. Be with us, Mary, along the way, guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. When Jesus met with rejection, Mary stood by the cross. How can a mother desert her child? She'll always stand by us. Be with us, Mary, along the way. Guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. Come with us, Mary, come.
Gopan, Gopan, Pamai, Pamai, Yomai, Yomai, Geyamka, Tusha, Gopan. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावान सतमानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्ग आणि पृथ्वीच्या रुसणाराक आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो, आंकवार मारेथान जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें क्रूश सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थांव जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो, सतमानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, वखदांचो एकतार, पथकांचें मोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत, आमेन. आमचो भावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीचीं इंतेसां आसा तीं मनांत धरून आमी वो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो वैग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळयेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार. कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदांकाल. 5 दुखीचे मिस्तेर आयज आमी नियाळटाव. तर पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोळ्यांत जेजू मागणें कोत्ता. लूक 22:40-4 ते 40-5. आनी सगळोच कळवळोन अदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो आनी दोनीर गळतल्या रोगताच्या दाट थेंब्या वरीं जालो ताचो घाम. आनी मागणें कोत्तोच शिश्यां सोशी उठून ये जाल्यार ते खोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळयेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Mama आमेन. Bapa kani Puta kani Pavitra Atmang. आदी आता आणि सदां सदांकाल आमेन. O माझ्या मोगाच्या Jesu, Jesu, bugos bugos amka amची पातखा, निवारम काय पणांतल्या उजांतली, वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक बोकरून चोड गरज असलेल्या. दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मोस्कोऱ्यो कोत्तात. जुआंव 19:1. तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचेर जेरबोण मारूंक लायले. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पापया खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पापया खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पापया खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पापया खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पापया खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पापया खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पापया खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पापया खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये पापया खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माया पापया खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आता आनी सदां सदांकाल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, बुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली, वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक बो करून चोड गरज असलेल्या. तिसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या माथ्यार कांट्यांचो मुकुट घालतात. मात्येव 27:28-29. तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राजनिवासान व्हेलो आनी ताचे भोंवती सगळी पोलतोण एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें आनी कांट्यांचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हातान एक बोडी दिली. ताच्या मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले, जुदेवांचे राजा नोमान तुका. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पापया खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये आमो पापया खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये पापया खातीर विनोदी कोर
आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटायन सावस्रामध्ये तुझं देवचं पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटायन सावस्रामध्ये तुझं देवचं पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटायन सावस्रामध्ये तुझं देवचं पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटायन सावस्रामध्ये तुझं देवचं पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटायन सावस्रामध्ये तुझं देवचं पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटायन सावस्रामध्ये तुझं देवचं पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटायन सावस्रामध्ये तुझं देवचं पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यान आदी आता आनी सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां पणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट करून चोड गरज आसलोल्या. चवथो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात. जुआंव 19:17. आनी तो आपलो खुरीस व्हांवन कोट्ट्याचे म्हणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोलगोथा. आमच्या बापा सरकार आसाय तुजें नांव व्हड जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटायन सावस्रामध्ये तुझं देवचं पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटायन सावस्रामध्ये तुझं देवचं पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटायन सावस्रामध्ये तुझं देवचं पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटायन सावस्रामध्ये तुझं देवचं पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटायन सावस्रामध्ये तुझं देवचं पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटायन सावस्रामध्ये तुझं देवचं पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटायन सावस्रामध्ये तुझं देवचं पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटायन सावस्रामध्ये तुझं देवचं पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटायन सावस्रामध्ये तुझं देवचं पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटायन सावस्रामध्ये तुझं देवचं पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यान आदी आता आनी सदांकाळ ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां पणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यान ओ करून चोड गरज आसलोल्या. पांचवो दुखीचो मिस्तेर. जेजूक खुर्सार खेळायतात आनी जेजू खुर्सार मोडटा. लूक 23:40-6. आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें, बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो.
आमचे बाप्पा तूं सर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक मोक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताणीन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुसु दैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुसु दैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुसु दैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुसु दैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुसु दैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुसु दैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुसु दैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुसु दैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुसु दैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुसु दैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक मोग करून चोड गरज आसलेल्या नमान राणये काकुळीचे माये तूंच की आमचें जिवीत अमृत आनी बोरवांसो आमी परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मागता या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना आमचेर दयाळ शरातीनी तुजी काकुतीची नदर घाल तूं कोणवाळे आनी मोगाळ दुलोबांक वार मारये या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया देवा एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटां ताणेन तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली होय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोया आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता इनोळख्यांक उंच बारता बुकेल्ल्यांक तो बरे बरे ध्याणींनी बोत्ता ग्रेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकुळीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल No one can live as an island.
Jesus gave us His own. Be with us, Mary, along the way. Guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. When Jesus met with rejection, Mary stood by the cross. How can a mother desert her child? She'll always stand by us. Be with us, Mary, along the way. Guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. Come with us, Mary, come. Maika blutin gibolore Rani tu sorga samsarachi Sodansa chamokan lastoli Saluna kai mai mokachi Since we are most liked by a mother, Jesus gave us His own. Be with us, Mary, along the way. Guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. When Jesus met with rejection, Mary stood by the cross. How can a mother desert her child? She'll always stand by us. Be with us, Mary, along the way. Guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. Come with us, Mary, come.
बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन सतमानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रुसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें क्रूश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गांत चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें बोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमचो भावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो वयता आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या महिमा वेळार. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल. 5 दुखीचे मिस्तेर आयज आमी नियाळटाव. तर पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोळ्यांत जेजू मागणें कोत्ता. लूक 22:40-4 ते 40-5. आनी सगळोच कळवळोन अदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो आनी दोनीर गळतल्या रोगताच्या दाट थेंब्या वरीं जालो ताचो घाम. आनी मागणें कोत्तोच शिश्यां सुशी उठून ये जाल्यार ते खोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मोस्कोऱ्यो कोत्तात. जुआंव 19:1.
तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचेर जेर बोण मारूंक लायले. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां, जिवार आमकां कोणांतल्या उजांतली, वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या माथ्यार कांट्यांचो मुकुट घालतात. मात्येव 27:28-29. तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राजनिवासान व्हेलो आनी ताचे भोंवती सगळी पोलतोण एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें आनी कांट्यांचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हातान एक बडी दिली. ताच्या मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले, जुदेवांचे राजा नोमान तुका. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोदी कोर,
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रमध्ये तुझं दैन देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रमध्ये तुझं दैन देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रमध्ये तुझं दैन देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रमध्ये तुझं दैन देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यान आदी आता आणि सदा सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां पणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट चोड गरज आसलोल्या. चवथो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात. जुआंव 19:17 आनी तो आपलो खुरीस व्हांवन कोट्ट्याचे मुणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोलगोथा. आमच्या बापा सर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं चेरास आमकां येवं तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रमध्ये तुझं देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रमध्ये तुझं देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रमध्ये तुझं देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रमध्ये तुझं देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरिये कृपेन भरले सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रमध्ये तुझं देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रमध्ये तुझं देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रमध्ये तुझं देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रमध्ये तुझं देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रमध्ये तुझं देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रमध्ये तुझं देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आनी सदा सदांकाळ ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां पणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्याक ओ करून चोड गरज आसलोल्या. पांचवो दुखीचो मिस्तेर जेजूक खुर्सार खेळायतात आनी जेजू खुर्सार मोडटा. लूक 23:40-6. आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें, बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमचे बापा तूं सर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं चेरास आमकां येवं तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रमध्ये तुझं देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रमध्ये तुझं देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen Maria, surves poceta em saus, chamada tu sudeus, Deus pun Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen Maria, surves poceta em saus, chamada tu sudeus, Deus pun Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen Maria, surves poceta em saus, chamada tu sudeus, Deus pun Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen Maria, surves poceta em saus, chamada tu sudeus, Deus pun Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen Maria, surves poceta em saus, chamada tu sudeus, Deus pun Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen Maria, surves poceta em saus, chamada tu sudeus, Deus pun Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen Maria, surves poceta em saus, chamada tu sudeus, Deus pun Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen Maria, surves poceta em saus, chamada tu sudeus, Deus pun Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Moima Bapak ani Putak ani Puitrotmiang. आदी आता आणि सदा सदाकाल आमेन. O moja mogache O moja Jesu, mogache bugosam Jesu, kam bugosam kam cipatka, cipatka, nivaram kam nivaram panatlia kam panatlia ujantli, ujantli, borsokar subliat borsokar myan, subliat mokurun myan, chod mokurun gora chod zaslolia. gora zaslolia. Naman raniye, Kakutiche kaklutche maye, maye, तुझके tunske आमचे amchen jivit, amrut ani borvaso. आम्ही परदेशी एवेची बाळका तुका उलो मागता. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदन करून माये तुका प्रार्थना आमचेर दयाळच्या रातीनी तुझी काकुतीची नदर आमचेर घाल. तू कोणवाळे आणि मोगाळ दुलोबांक वार मारये या परदेसा उपरांत तुझो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवंत देवाची माये आमचे खातीर माग जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव ताणेन तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. होय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे धेणेंनी बोत्ता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदाकाल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदाकाल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदाकाल. Tu mori mai dishkalamchi somis tu shaburgachi. Tu mori mai dishkalamchi somis tu shaburgachi. Rakam katu pawam katu soramchi guchi vignan. Rakam katu pawam katu soramchi guchi vignan.
by the Spirit of God. In the beginning of time, God's Holy Spirit did shine, breathed on the deep and the darkness of night, bringing the promise of light. Mother of Jesus and mother of loneliness, bearing the light of the world, radiant with glory, the glory of Jesus, conceived by the Spirit of God. Then in the fullness of time came the same Spirit sublime, breathed on the womb of the Virgin of grace, called her the chosen of God. Mother of Jesus and mother of loneliness, bearing the light of the world, radiant with glory, the glory of Jesus, conceived by the Spirit of God. I love my magum mozutushi obar donodon amchir kaklutichi doya mai Aisap somesta chi me porvato vina kaya jamak nyachi doya mai Aisap somesta chi me porvato vina kayam jamak nyachi. I love my magum mozutushi ubartonodon amchir kaklutichi doyat mai Aisap somesta chi me porvaco vina kayam jamak nyachi doya mai Aisap somesta chi me porvaco
बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन सोतमानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें क्रूश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थांव जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सोतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें बोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन आमचो बावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो वैग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोरचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आम पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोरचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आम पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार कृपेन मरले सर्वेस पोरचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आम पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल 5 दुखीचे मिस्तेर आयज आमी नियाळटाव तर पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोळ्यांत जेजू मागणें कोत्ता लूक 22 40:4 ते 40:5 आनी सगळोच कळवळोन अदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो आनी दोनीर गळतल्या रोगताच्या दाट थेंब्या वरी जालो ताचो घाम आनी मागणें कोत्तोच शिश्यां सोशी उठून ये जाल्यार ते खोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोरचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोरचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोरचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोरचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोरचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान वेळार मरे कृपेन मरले सर्वेस पोरचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोरचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोरचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोरचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोरचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मोहिमा आमेन बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल आमेन ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां पणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक बोकरूक चड गरज आसलेल्या दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मोस्कोऱ्यो कोत्तात जुआंव 19:1 तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचेर जेरबोण मारूंक लायले
आमच्या बाप्पा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो ग्रायचस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू भगिवंती मरे देवाची माये आमो पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू भगिवंती मरे देवाची माये आमो पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू भगिवंती मरे देवाची माये आमो पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू भगिवंती मरे देवाची माये आमो पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू भगिवंती मरे देवाची माये आमो पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू भगिवंती मरे देवाची माये आमो पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू भगिवंती मरे देवाची माये आमो पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू भगिवंती मरे देवाची माये आमो पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू भगिवंती मरे देवाची माये पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू भगिवंती मरे देवाची माये आमो पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या तिसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या माथ्यार कांट्यांचो मुकुट घालतात मात्येव 27:28 ते 29 तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राजनिवासान व्हेलो आनी ताचे भोंवती सगळी पोलतोण एकठांय केली ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें आनी कांट्यांचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हातान एक बोडी दिली ताच्या मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले जुदेवांचे राजा नोमान तुका आमच्या बाप्पा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो ग्रायजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू भगिवंती मरे देवाची माये आमो पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू भगिवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू भगिवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू भगिवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू भगिवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू भगिवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनोदी कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज्य येसू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज्य येसू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज्य येसू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज्य येसू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदांच सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाचें जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यांक पोट करून चोड गरज आसलोल्या. चोड गरज चवथो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात. जुआंव 19:17. आनी तो आपलो खुरीस व्हांवन कोट्ट्याच्या मुणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोल्गोथा. आमच्या बापा सर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज्य येसू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज्य येसू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज्य येसू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज्य येसू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज्य येसू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज्य येसू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज्य येसू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज्य येसू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज्य येसू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज्य येसू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदां सदांकाळ ओ आमेन. म्हज्या मोगाचें ओ म्हज्या जेजू, मोगाचें उगोस जेजू, आमकां उगोस आमची आमकां आमची पातकां, पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां उज्यांतली, कोणाच्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या वर सरकार आत्म्यांक सगल्या भोव करून आत्म्यांक चोड भोव गरज करून चोड आसलोल्या. गरज आसलोल्या. 5वो दुखीचो मिस्तेर. जेजूक खुर्सार खेळायतात आनी जेजू खुर्सार मोडटा. लूक 23:40-6. आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें, बापा, तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमचे बापा तूं सर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज्य येसू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्व स्पोर्जटा आहे सावस्त्रामध्ये तू सुद्धा इंच देवचं पूज्य येसू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupen Burele, Surves Pochata and South, Tamadet Sudaim, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupen Burele, Surves Pochata and South, Tamadet Sudaim, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupen Burele, Surves Pochata and South, Tamadet Sudaim, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupen Burele, Surves Pochata and South, Tamadet Sudaim, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupen Burele, Surves Pochata and South, Tamadet Sudaim, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupen Burele, Surves Pochata and South, Tamadet Sudaim, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupen Burele, Surves Pochata and South, Tamadet Sudaim, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupen Burele, Surves Pochata and South, Tamadet Sudaim, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Moima Bapak आणि Putak आणि Pवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन. O moja mogache मोज्या Jesu, मोगाच्या ugosam Jesu, kamchi ugosam patka, kamची पत्का, nivaram kaim निवारम konantlia कोणातल्या ujantli, उजांतली, war वर sokar सरकार sokliat mo kurun chod उदी gurat करून aslolia. चोड गरज असलेल्या. Naman raniye, काकुतीचे kaklutche maye, tunski amche jivit, amrut ani borvaso. आम्ही परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मागता. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातिनी तुझी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तू कोणवाळे आणि मोगाळ तुला बांकवार मारिये या परदेसा उपरांत तुझो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग, जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा, एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव. ताणेन तातूंत आटापलेले आसात ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसात ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. होय, आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो, पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेंत ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच उबारता. भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे धेणेंनी बोदता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल As we
Primai Tishkalamchir Somistu Shaporgachir Tumorimai Tishkalamchir Somistu Shaporgachir Rakam Katu Pawam Katu Soramchi Guchi Bignan Rakam Katu Pawam Katu Soramchi Guchi Bignan. Mother of Jesus and Mother of loneliness, bearing the light of the world. Radiant with glory, the glory of Jesus, conceived by the Spirit of God. In the beginning of time, God's Holy Spirit did shine, breathed on the deep and the darkness of night, bringing the promise of light. Mother of Jesus and Mother of loneliness, bearing the light of the world. Radiant with glory, the glory of Jesus, conceived by the Spirit of God. Then in the fullness of time came the same Spirit sublime, breathed on the womb of the Virgin of Grace, called her the chosen of God. Mother of Jesus and Mother of loneliness, bearing the light of the world. Radiant with glory, the glory of Jesus, conceived by the Spirit of God. I love my magum mozutushi obar donodon amchir kaklutichi doya mai Aisap somesta chi me porvako winakayan jamak nyachi doya mai Aisap somesta chi me porvako winakayan jamak nyachi.
Mago mozo tushi Upardonado amci kakludici Doyat mai Aixap somesta ci Be porva purina Kayam chama nyachi Doyat mai Aixap somesta ci Me porva corina kayam chama nyachi Bapaचे, Potaचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन सतमानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्ग आणि पृथ्वीच्या रुसणाराक आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरमी सांबावलो आंकवार मारयेंतान जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें क्रूश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें बोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन आमचो भावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो वैग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदांच सदांकाल 5 दुखीचे मिस्तेर आयज आमी नियाळटाव तर पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोळ्यांत जेजू मागणें कोत्ता लूक 22:40-4 ते 40:5 आनी सगळोच कळवळोन अदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो आनी दोनीर गोळटोल्या रोगताच्या दाट थेंब्यावरीं जालो ताचो घाम आनी मागणें कोत्तोच शिश्यां सुशी उठून ये जाल्यार ते खोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां
आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman आमेन. Maria, कृपेन भरलेली सर्व स्पोर्च ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज्य जेजू. भगवंती बरे देवाची माई अपप्या गती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, आमेन. कृपेन भरलेली सर्व स्पोर्च ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज्य जेजू. भगवंती बरे देवाची माई अपप्या गती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman आमेन. Maria, कृपेन भरलेली सर्व स्पोर्च ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज्य जेजू. भगवंती बरे देवाची माई अपप्या गती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरलेली सर्व स्पोर्च ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज्य जेजू. भगवंती बरे देवाची माई अपप्या गती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman आमेन. Maria, कृपेन भरलेली सर्व स्पोर्च ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज्य जेजू. भगवंती बरे देवाची माई अपप्या गती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman आमेन. Maria, कृपेन भरलेली सर्व स्पोर्च ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचं पूज्य जेजू. भगवंती बरे देवाची माई अपप्या गती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक. आदी आता आणि सदांकाल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, भुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मोस्कोऱ्यो कोत्तात. जुआंव 19:1. तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचेर जेरबोण मारूंक लायले. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सर्व स्पोर्च ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैवचं पूज्य जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्व स्पोर्च ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैवचं पूज्य जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्व स्पोर्च ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैवचं पूज्य जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्व स्पोर्च ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैवचं पूज्य जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्व स्पोर्च ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैवचं पूज्य जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्व स्पोर्च ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैवचं पूज्य जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्व स्पोर्च ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैवचं पूज्य जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्व स्पोर्च ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैवचं पूज्य जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्व स्पोर्च ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैवचं पूज्य जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्व स्पोर्च ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैवचं पूज्य जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक. आदी आता आनी सदांकाल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, भुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या माथ्यार कांट्यांचो मुकुट घालतात. मात्येव 27:28-29. तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राजनिवासान व्हेलो आनी ताचे भोंवती सगळी पोलतोण एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें आनी कांट्यांचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हातान एक बडी दिली. ताच्या मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले,
जुदेवांचे राजा नोमान तुका. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदांच सदांकाळ. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचें जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्याक पोट करून चोड गरज आसलोल्या. चवथो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात. जुवांव 19:17. आनी तो आपलो खुरीस व्हांवन कोट्ट्याचे मुणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोलगोथा. आमच्या बापा सगळं आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर,
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार No man bere kupen berele serves pojatain saus temade tusudaim sudev put Jesu. भगवंती रे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार No man bere kupen berele serves pojatain saus temade tusudaim sudev put Jesu. भगवंती रे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Moima Bapak ani Putak ani Poetrot Miang. आदी आता आणि सदा सदांकाल O आमेन. moja mogache Jesu, ugosam kam cipatka, nivaram kan panatlia ujantli, worsokar sokleot miang, okurun chod goros aslolia. पांचवो दुखीचो मिस्तेर जेजूक खुर्सार खेळायतात आनी जेजू खुर्सार मोडटा. लूक 23:40-6. आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें, बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमचे बापा तूं सर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक मोक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताणीन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कुपेन बरेले सर्वेस पोजटाय सावस त्यामध्ये तुझं दैव चुपूत जेजू. भगवंती रे देवाची माई आम पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कुपेन बरेले सर्वेस पोजटाय सावस त्यामध्ये तुझं दैव चुपूत जेजू. भगवंती रे देवाची माई आम पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कुपेन बरेले सर्वेस पोजटाय सावस त्यामध्ये तुझं दैव चुपूत जेजू. भगवंती रे देवाची माई आम पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कुपेन बरेले सर्वेस पोजटाय सावस त्यामध्ये तुझं दैव चुपूत जेजू. भगवंती रे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कुपेन बरेले सर्वेस पोजटाय सावस त्यामध्ये तुझं दैव चुपूत जेजू. भगवंती रे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कुपेन बरेले सर्वेस पोजटाय सावस त्यामध्ये तुझं दैव चुपूत जेजू. भगवंती रे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कुपेन बरेले सर्वेस पोजटाय सावस त्यामध्ये तुझं दैव चुपूत जेजू. भगवंती रे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कुपेन बरेले सर्वेस पोजटाय सावस त्यामध्ये तुझं दैव चुपूत जेजू. भगवंती रे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कुपेन बरेले सर्वेस पोजटाय सावस त्यामध्ये तुझं दैव चुपूत जेजू. भगवंती रे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कुपेन बरेले सर्वेस पोजटाय सावस त्यामध्ये तुझं दैव चुपूत जेजू. भगवंती रे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मोहिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदा सदांकाल आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक ओ करून चोड गरज आसलेल्या नमान राणये काकळुचे माये तूंच की आमचें जिवीत अमृत आनी बरवासो आमी परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मागता. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळशे रातींनी तुजी काकुतीची नदर आमचेर घाल. तूं कोणवाळे आनी मोगाळ दुलोबांक वार मारये. या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग. जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव. ताणेन तातूंत आटापलेले आसात ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसात ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. होय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी.
म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणगेचे पिणगेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. बुकेल्ल्यांक तो बरे बरे धेणेंनी बोत्ता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकूळीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणां घेतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदांकाल. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदांकाल. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदांकाल. No one can live as an island, journeying through life alone. Since we are most like by a mother, Jesus gave us His own. Be with us, Mary, along the way. Guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. When Jesus met with rejection, Mary stood by the cross. How can a mother desert her child? She'll always stand by us. Be with us, Mary, along the way. Guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. Come with us, Mary, come. Maika kludingi bolore, rani tu sorka samsarachi, sodansa chamokan lastoli, saluna kai mai mokachi, paumai. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन सतमानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रुसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें क्रूश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थांव जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें मोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमचो भावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीचीं इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक पेटोवया.
आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इकरायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां. No man mă recupîn mărălei sârbesc orice taie sau stramă de tu să dăiți put Jezu. भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. No man mă recupîn mărălei sârbesc orice taie sau stramă de tu să dăiți put Jezu. भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या No man mă वेळार. recupîn mărălei sârbesc orice taie sau stramă de tu să dăiți put Jezu. भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या Moima वेळार. bamba kani puta kani putr atmyan. आदी आतां आनी सदां सदांकाल. 5. Dukhiche mister आयज आमी नियाळटाव. तर पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोळ्यांत जेसू मागणें कोत्ता. लूक 22, 40:4 ते 40:5. आनी सगळोच कळवळोन अदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो. आनी दोनीर गळतल्या रोगताच्या दाट थेंब्यावरी जालो ताचो घाम. आनी मागणें कोत्तोच शिश्यां सोशी उठून ये जाल्यार ते खोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इकरायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. Roman mă recupîn mărălei sârbesc orice taie sau stramă de tu să dăiți put Jezu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Roman mă recupîn mărălei sârbesc orice taie sau stramă de tu să dăiți put Jezu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Roman mă recupîn mărălei sârbesc orice taie sau stramă de tu să dăiți put Jezu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Roman mă recupîn mărălei sârbesc orice taie sau stramă de tu să dăiți put Jezu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Roman mă recupîn mărălei sârbesc orice taie sau stramă de tu să dăiți put Jezu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Roman mă recupîn mărălei sârbesc orice taie sau stramă de tu să dăiți put Jezu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Roman mă recupîn mărălei sârbesc orice taie sau stramă de tu să dăiți put Jezu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. Roman mă recupîn mărălei sârbesc orice taie sau stramă de tu să dăiți put Jezu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Roman mă recupîn mărălei sârbesc orice taie sau stramă de tu să dăiți put Jezu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Roman mă recupîn mărălei sârbesc orice taie sau stramă de tu să dăiți put Jezu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. Moima आमेन. bapa kani puta kani putr atmyan. आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. O म्हज्या मोगाच्या जेजू उगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां पणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मोस्कोऱ्यो कोत्तात. जुआंव 19:1. तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचेर जेरबोण मारूंक लायले. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इकरायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. Roman mă recupîn mărălei sârbesc orice taie sau stramă de tu să dăiți put Jezu. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोच ठाय सावस त्रमदे सुदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोच ठाय सावस त्रमदे सुदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोच ठाय सावस त्रमदे सुदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोच ठाय सावस त्रमदे सुदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोच ठाय सावस त्रमदे सुदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोच ठाय सावस त्रमदे सुदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोच ठाय सावस त्रमदे सुदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोच ठाय सावस त्रमदे सुदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोच ठाय सावस त्रमदे सुदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Moima Bapak आणि Putak आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू मुगोस आमकां आमची पातकां निवारण आमकां कोणांतल्या उजांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या माथ्यार कांट्यांचो मुकुट घालतात. मात्येव 27:28 ते 29. तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राजनिवासान व्हेलो आनी ताचे भोंवती सगळी पोलतोण एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें आनी कांट्यांचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हातान एक बोडी दिली. ताच्या मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले, जुदेवांचे राजा नोमान तुका. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो राजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोच ठाय सावस त्रमदे सुदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोच ठाय सावस त्रमदे सुदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोच ठाय सावस त्रमदे सुदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोच ठाय सावस त्रमदे सुदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोच ठाय सावस त्रमदे सुदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोच ठाय सावस त्रमदे सुदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोच ठाय सावस त्रमदे सुदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोच ठाय सावस त्रमदे सुदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोच ठाय सावस त्रमदे सुदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman bari kupenbulale सर्वेस पोचटायन सावस्त्रामध्ये तुझं देवचं पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई बापया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यान आधी आता आणि सदा सदांकाळ आमेन ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवारण कांयपणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट चोड गरज आसलोल्या चोड गरज चवथो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात जुआंव 19:17 आनी तो आपलो खुरीस व्हांवन कोट्ट्याचे मुणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोलगोथा. आमच्या बापा सर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं चेरास आमकां येवन तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. Roman बरे कृपेन बरेले सर्वेस पोचटायन सावस्त्रामध्ये तुझं देवचं पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई आम पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman बरे कृपेन बरेले सर्वेस पोचटायन सावस्त्रामध्ये तुझं देवचं पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई आम पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman बरे कृपेन बरेले सर्वेस पोचटायन सावस्त्रामध्ये तुझं देवचं पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई आम पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman बरे कृपेन बरेले सर्वेस पोचटायन सावस्त्रामध्ये तुझं देवचं पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई आम पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Roman बरे कृपेन बरेले सर्वेस पोचटायन सावस्त्रामध्ये तुझं देवचं पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई आम पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman बरे कृपेन बरेले सर्वेस पोचटायन सावस्त्रामध्ये तुझं देवचं पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई आम पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman बरे कृपेन बरेले सर्वेस पोचटायन सावस्त्रामध्ये तुझं देवचं पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई आम पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman बरे कृपेन बरेले सर्वेस पोचटायन सावस्त्रामध्ये तुझं देवचं पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई आम पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman बरे कृपेन बरेले सर्वेस पोचटायन सावस्त्रामध्ये तुझं देवचं पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman बरे कृपेन बरेले सर्वेस पोचटायन सावस्त्रामध्ये तुझं देवचं पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आनी सदा सदांकाळ ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कांयपणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्याक ओ करून चोड गरज आसलोल्या. पांचवो दुखीचो मिस्तेर जेजूक खुर्सार खेळायतात आनी जेजू खुर्सार मोडटा. लूक 23:40-6 आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें, बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमचे बापा तूं सर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं चेरास आमकां येवन तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. Roman बरे कृपेन बरेले सर्वेस पोचटायन सावस्त्रामध्ये तुझं देवचं पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई आम पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman बरे कृपेन बरेले सर्वेस पोचटायन सावस्त्रामध्ये तुझं देवचं पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई आम पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman बरे कृपेन बरेले सर्वेस पोचटायन सावस्त्रामध्ये तुझं देवचं पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई आम पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman बरे कृपेन बरेले सर्वेस पोचटायन सावस्त्रामध्ये तुझं देवचं पूज जेजू भगवंती रे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbulile, Silvespo Jutain's house, Ramadet Sudaim, Dev Put Jesu. भगवंती म्रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbulile, Silvespo Jutain's house, Ramadet Sudaim, Dev Put Jesu. भगवंती म्रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbulile, Silvespo Jutain's house, Ramadet Sudaim, Dev Put Jesu. भगवंती म्रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbulile, Silvespo Jutain's house, Ramadet Sudaim, Dev Put Jesu. भगवंती म्रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbulile, Silvespo Jutain's house, Ramadet Sudaim, Dev Put Jesu. भगवंती म्रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbulile, Silvespo Jutain's house, Ramadet Sudaim, Dev Put Jesu. भगवंती म्रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Moima Bapak आणि Putak आणि Pavitr Atmyank. आदी आता आणि सदा सदाकाल आमेन. O moje mogache O moje Jesu, mogache bugosam Jesu, kamci bugosam patka, kamci patka, nivaram kaim nivaram panantlia panantlia ujantli, ujantli, worsorkar worsorkar subliatmyan, subliatmyan, mokurun chod odi guraza kurun svalya. chod guraza svalya. Naman raniye, Kakutiche kaklutche maye, maye, तुझके आमचे जीवित अमृत आणि परवासो आम्ही परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मागता. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळशे रातीनी तुझी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तू कोणवाळे आणि मोगाळ दुलोबांक वार मारये. या परदेसा उपरांत तुझो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग. जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा, एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटा. ताणेन तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. होय, आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो, पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे धेणेंनी बोदता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदाकाल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदाकाल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदाकाल. No one can live as an island, journeying through life alone. Since we are most loved by a mother, Jesus gave us His own. Be with us, Mary, along the way. Guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. When Jesus met with rejection, Mary stood by the cross. How can a mother desert her child? She'll always stand by us. Be with us, Mary, along the way. Guide every step we take.
Jesus, your loving Son, come with us, Mary, come. Come with us, Mary, come. Maika glutin gibolore Rani tu sorka samsarachi Sodansa chamokan lastoli Saluna kai mai mokachi Oh my, you're my, kayam ka tusha, gopan, pamay, you're my, kayam ka tusha, gopan. No one can live as an island, journeying through life alone. Since we are most liked by a mother, Jesus gave us his own. Be with us, Mary, along the way, guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. When Jesus met with rejection, Mary stood by the cross. How can a mother desert her child? She'll always stand by us. Be with us, Mary, along the way. Guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. Come with us, Mary, come. Maika glutin gibolore Rani tu sorka samsarachi Sodansa chamokan lastoli Saluna kai mai mokachi Oh my, you're my, kayam ka tusha, gopan, pamay, you're my, kayam ka tusha, gopan. Apaचे, Potaचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन सोतमांतान देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रुसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें क्रूश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सोतमांता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें बोगसणें
कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमचो भावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळी बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो वयतायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार. कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल. 5 दुखीचे मिस्तेर आयज आमी नियाळटाव. तर पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोळ्यांत जेजू मागणें कोत्ता. लूक 22 40:4 ते 40:5. आनी सगळोच कळवळोन ओदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो आनी दोनीर गळतल्या रोगताच्या दाट थेंब्या वरी जालो ताचो घाम. आनी मागणें कोत्तोच शिश्यां सोशी उठून ये जाल्यार ते खोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू उगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मोस्कोऱ्यो कोत्तात. जुआंव 19:1. तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचेर जेरबोण मारूंक लायले. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोच ठाय सावस त्रमदेत सदैव सदैव चपूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोच ठाय सावस त्रमदेत सदैव सदैव चपूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोच ठाय सावस त्रमदेत सदैव सदैव चपूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोच ठाय सावस त्रमदेत सदैव सदैव चपूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोच ठाय सावस त्रमदेत सदैव सदैव चपूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोच ठाय सावस त्रमदेत सदैव सदैव चपूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोच ठाय सावस त्रमदेत सदैव सदैव चपूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोच ठाय सावस त्रमदेत सदैव सदैव चपूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोच ठाय सावस त्रमदेत सदैव सदैव चपूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Moima Bapak आणि Putak आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन. O माझ्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां चिपातकां जिवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोग करून चोड गरज असलेल्या. तिसरो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या माथ्यार कांट्यांचो मुकुट घालतात. मात्येव 27:28 ते 29. तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राजनिवासान व्हेलो आनी ताचे भोंवती सगळी पोलतोण एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें आनी कांट्यांचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हातान एक बोडी दिली. ताच्या मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले, जुदेवांचे राजा नोमान तुका. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोच ठाय सावस त्रमदेत सदैव सदैव चपूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोच ठाय सावस त्रमदेत सदैव सदैव चपूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोच ठाय सावस त्रमदेत सदैव सदैव चपूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोच ठाय सावस त्रमदेत सदैव सदैव चपूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोच ठाय सावस त्रमदेत सदैव सदैव चपूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोच ठाय सावस त्रमदेत सदैव सदैव चपूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोच ठाय सावस त्रमदेत सदैव सदैव चपूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोच ठाय सावस त्रमदेत सदैव सदैव चपूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात आमेन. Naman Maria, Kupen Maria, Silves Pojata and Saus, Ramada to Sudaim, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या गती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात आमेन. Naman Maria, Kupen Maria, Silves Pojata and Saus, Ramada to Sudaim, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या गती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात आमेन. Muima Bapa, Kaniputa, Kanipuit Rotmian. आधी आता आणि सदा सदाकाल आमेन. O Majamoga Jesu, Gosamkan, Chipatkan, Nivaram Kan Panatlia Ujantli, What Sarkar Subliatmian, Pol Kulchur Zaslolia. चवथो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात. जुआंव 19:17. आनी तो आपलो खुरीस व्हांवन कोट्ट्याचे मुणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोलगोथा. आमचे बापा सर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं, चेरास आमकां येवं, तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. Roman Maria, Kupen Maria, Silves Pojata and Saus, Ramada to Sudaim, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या गती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, Kupen Maria, Silves Pojata and Saus, Ramada to Sudaim, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या गती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, Kupen Maria, Silves Pojata and Saus, Ramada to Sudaim, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या गती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, Kupen Maria, Silves Pojata and Saus, Ramada to Sudaim, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या गती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Roman आमेन. Maria, Kupen Maria, Silves Pojata and Saus, Ramada to Sudaim, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या गती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, Kupen Maria, Silves Pojata and Saus, Ramada to Sudaim, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या गती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, Kupen Maria, Silves Pojata and Saus, Ramada to Sudaim, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या गती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, Kupen Maria, Silves Pojata and Saus, Ramada to Sudaim, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या गती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, Kupen Maria, Silves Pojata and Saus, Ramada to Sudaim, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या गती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, Kupen Maria, Silves Pojata and Saus, Ramada to Sudaim, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या गती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Muima आमेन. Bapa, Kaniputa, Kanipuit Rotmian. आधी आता आणि सदा सदाकाल O आमेन. Majamoga Jesu, Gosamkam, Chipatkan, Nivaram Kan Panatlia Ujantli, What Sarkar Subliatmian, O Kulchur Zaslolia. पांचवो दुखीचो मिस्तेर जेजूक खुर्सार खेळायतात आनी जेजू खुर्सार मोडटा. लूक 23:40-6. आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें, बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमचे बापा तूं सर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं, चेरास आमकां येवं, तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. Roman Maria, Kupen Maria, Silves Pojata and Saus, Ramada to Sudaim, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या गती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, Kupen Maria, Silves Pojata and Saus, Ramada to Sudaim, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या गती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, Kupen Maria, Silves Pojata and Saus, Ramada to Sudaim, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या गती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Roman Maria, Kupen Maria, Silves Pojata and Saus, Ramada to Sudaim, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या गती विनोती कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbulile, Silvespo Chutayan's house, Jamada to Sudail, Sudail to put Jesu. भगवंती म्रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbulile, Silvespo Chutayan's house, Jamada to Sudail, Sudail to put Jesu. भगवंती म्रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbulile, Silvespo Chutayan's house, Jamada to Sudail, Sudail to put Jesu. भगवंती म्रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbulile, Silvespo Chutayan's house, Jamada to Sudail, Sudail to put Jesu. भगवंती म्रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbulile, Silvespo Chutayan's house, Jamada to Sudail, Sudail to put Jesu. भगवंती म्रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbulile, Silvespo Chutayan's house, Jamada to Sudail, Sudail to put Jesu. भगवंती म्रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Moima Bapak आणि Putak आणि Pavitra Atmyank. आदी आता आणि सदा सदाकाल आमेन. O moja mogache O moja Jesu, mogache bugosam Jesu, kamci bugosam patka, kamci patka, nivaram kaim panantlia nivaram kaim panantlia ujantli, ujantli, worsorkar worsorkar subliatmyan, subliatmyan, mokurun chod mokurun gora chod zaslalya. gora zaslalya. Naman raniye, Kakutiche kaklutche maye, maye, तुझके आमचे जीवित अमृत आणि परवासो आम्ही परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मागता या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदन करून माये तुका प्रार्थना आमचेर दयाळ शरातिनी तुझी काकुतीची नदर आमचेर घाल. तू कोणवाळे आणि मोगाळ दुलोबांक वार मारये या परदेसा उपरांत तुझो पूत जेजू आमकां दाखय भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव ताणेन तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. होय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे धेणेंनी बोत्ता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळूचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदाकाल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदाकाल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदाकाल. Tu mori mai dishkalamchi somistu shaburganchi. Tu mori mai dishkalamchi somistu shaburganchi. Rakam katu pawan katu soramchi guchi bignan. Rakam katu pawan katu soramchi guchi bignan. Mother of Jesus and Mother of loneliness, bearing the light of the world, radiant
마금 모수 तुझी उभार दोन आमची काकलुतीची दया माई आयसाप सोमेस्ताची me porvaco vina kayam jamak nyachi doya mai aisap somesta chi me porvaco vina kayam jamak nyachi I love my
बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन सतमानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वक्तांचो एकतार पथकांचें बोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन आमचो बावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो वैद्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोरचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आंबापिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोरचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आंबापिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार कृपेन मरले सर्वेस पोरचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई आंबापिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल 5 दुखीचे मिस्तेर आयज आमी नियाळटाव तर पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोळ्यांत जेजू मागणें कोत्ता लूक 22 40:4 ते 40:5 आनी सगळोच कळवळोन अदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो आनी दोनीर गळतल्या रोगताच्या दाट थेंब्या वरीं जालो ताचो घाम आनी मागणें कोत्तोच शिश्यां सोशी उठून ये जाल्यार ते खोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोरचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोरचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोरचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोरचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोरचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोरचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोरचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोरचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोरचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोरचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू मगी अंतिम रे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल आमेन ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मोस्कोऱ्यो कोत्तात
जुआंव 19:1. तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचेर जेरबोण मारूंक लायले. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली, वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या माथ्यार कांट्यांचो मुकुट घालतात. मात्येव 27:28-29. तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राजनिवासान व्हेलो आनी ताचे भोंवती सगळी पोलतोण एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें आनी कांट्यांचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हातान एक बडी दिली. ताच्या मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले, जुदेवांचे राजा नोमान तुका. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोदी कोर,
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैनच देवच पूजेचो. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कर. आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैनच देवच पूजेचो. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कर. आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैनच देवच पूजेचो. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कर. आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैनच देवच पूजेचो. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कर. आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यान आदी आता आणि सदां सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाचें जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट चोड गरज आसलोल्या. चवथो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात. जुआंव 19:17. आनी तो आपलो खुरीस व्हांवन कोट्ट्याचे मुणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोलगोता. आमच्या बापा सर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं चेरास आमकां येवं तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैनच देवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैनच देवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैनच देवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैनच देवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैनच देवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैनच देवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैनच देवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैनच देवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैनच देवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैनच देवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यान आदी आता आणि सदां सदांकाळ ओ आमेन. म्हज्या मोगाचें म्हज्या जेजू मोगाचें उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां पातकां आमची पातकां निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां उज्यांतली कोणाच्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या वर सरकार आत्म्यान सगल्या भोव करून आत्म्यान चोड भोव गरज करून चोड आसलोल्या. गरज आसलोल्या. पांचवो दुखीचो मिस्तेर. जेजूक खुर्सार खेळायतात आनी जेजू खुर्सार मोडटा. लूक 23:40-6. आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें, बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमचे बापा तूं सर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं चेरास आमकां येवं तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैनच देवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैनच देवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर.
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen surves pochatains house, Tamade to Sudeus, Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen surves pochatains house, Tamade to Sudeus, Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen surves pochatains house, Tamade to Sudeus, Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen surves pochatains house, Tamade to Sudeus, Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen surves pochatains house, Tamade to Sudeus, Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen surves pochatains house, Tamade to Sudeus, Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen surves pochatains house, Tamade to Sudeus, Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen surves pochatains house, Tamade to Sudeus, Deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Moima Bapak आणि Putak आणि Pavitr Atmyank. आदी आता आणि सदा सदाकाल आमेन. O moje mogache O moje Jesu, mogache bugosam Jesu, kamci bugosam patka, kamci patka, nivaram kain panantlia nivaram kain panantlia ujantli, ujantli, worshokar worshokar subliatmyan, subliatmyan, mokurun chod odi gora kurun zaslolia. chod gora zaslolia. Naman raniye, Kakutiche kaklutche maye, tunski amche jivit, amrut ani porvaso, ami podeshi evechi balkan, tuka ulo matta. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना आमचेर दयाळ शरातिनी तुझी काकुतीची नदर आमचेर घाल. तू कोणवाळे आणि मोगाळ दुलोबांक वार मारये या परदेसा उपरांत तुझो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग जेजून बसायला ते आमकां पाव जावच्याक मागुया. देवा, एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोझारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव ताणेन तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. बुकेल्ल्यांक तो बरे बरे धेणेंनी बोत्ता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदाकाल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदाकाल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदाकाल Let's sing to the Lord as we
Jesus and Mother of loneliness, bearing the light of the world. Radiant with glory, the glory of Jesus, conceived by the Spirit of God. In the beginning of time, God's Holy Spirit did shine, breathed on the deep and the darkness of night, bringing the promise of light. Mother of Jesus and Mother of loneliness, bearing the light of the world. Radiant with glory, the glory of Jesus, conceived by the Spirit of God. Then in the fullness of time came the same Spirit sublime, breathed on the womb of the Virgin of grace, God the chosen of God. Mother of Jesus and Mother of loneliness, bearing the light of the world. Radiant with glory, the glory of Jesus, conceived by the Spirit of God. I love my magum mozo tushi obar donodor amchir kaklutichi doya mai Aisap somesta chi me porvato vina kayan jamak nyachi doya mai Aisap somesta chi me porvato vina kayam jamak nyachi. I love my mago mozo tushi ubarto nodo amchir kaklutichi doyat mai Aisap somesta chi me porvato vina kayam jamak nyachi doya
बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान सतमानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें गोश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थांव जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वक्तांचो एकतार पथकांचें मोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमचो भावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो वैद्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार. कृपेन मरले सर्वेस बोचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या महिमा वेळार. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल. 5 दुखीचे मिस्तेर आयज आमी नियाळटाव. तर पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोळ्यांत जेजू मागणें कोत्ता. लूक 22 40:4 ते 40:5 आनी सगळोच कळवळोन अदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो आनी दोनीर गळतल्या रोगताच्या दाट थेंब्या वरी जालो ताचो घाम. आनी मागणें कोत्तोच शिश्यां सुशी उठून ये जाल्यार ते खोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मोस्कोऱ्यो कोत्तात. जुआंव 19:1
तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचेर जेर बोण मारूंक लायले. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पाप्या खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पाप्या खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पाप्या खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पाप्या खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पाप्या खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पाप्या खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पाप्या खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पाप्या खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पाप्या खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पाप्या खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां, जिवार आमकां कोणांतल्या उजांतली, वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या माथ्यार कांट्यांचो मुकुट घालतात. मात्येव 27:28 ते 29. तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राजनिवासान व्हेलो आनी ताचे भोंवती सगळी पोलतोण एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें आनी कांट्यांचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हातान एक बडी दिली. ताच्या मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले, जुदेवांचे राजा नोमान तुका. आमचे बाप्पा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पाप्या खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पाप्या खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, पाप्या खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पाप्या खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माये, आमो पाप्या खातीर विनोती कोर,
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुझं देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुझं देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुझं देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुझं देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुझं देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यान आदी आता आणि सदा सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट करून चोड गरज आसलोल्या. चवथो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात. जुआंव 19:17. आनी तो आपलो खुरीस व्हांवन कोट्ट्याचे मुणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोलगोथा. आमच्या बापा सर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं चेरास आमकां येवं तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुझं देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुझं देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुझं देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुझं देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुझं देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुझं देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुझं देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुझं देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुझं देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुझं देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यान आदी आता आणि सदा सदांकाळ ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यान ओ करून चोड गरज आसलोल्या. 5वो दुखीचो मिस्तेर जेजूक खुर्सार खेळायतात आनी जेजू खुर्सार मोडटा. लूक 23:40-6. आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें, बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमचे बापा तूं सर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं चेरास आमकां येवं तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता
तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताणीन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. Naman Maria, cupendo lei, serves portatai saus, chamade tu sudeiv, tu put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आम पपियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, cupendo lei, serves portatai saus, chamade tu sudeiv, tu put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आम पपियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, cupendo lei, serves portatai saus, chamade tu sudeiv, tu put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आम पपियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, cupendo lei, serves portatai saus, chamade tu sudeiv, tu put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, cupendo lei, serves portatai saus, chamade tu sudeiv, tu put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, cupendo lei, serves portatai saus, chamade tu sudeiv, tu put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, cupendo lei, serves portatai saus, chamade tu sudeiv, tu put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman आमेन. Maria, cupendo lei, serves portatai saus, chamade tu sudeiv, tu put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, cupendo lei, serves portatai saus, chamade tu sudeiv, tu put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, cupendo lei, serves portatai saus, chamade tu sudeiv, tu put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Moima bapak ani putak ani pavitr atmyank. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. O moje mogache O moje Jesu, mogache bugosam Jesu, kamchi bugosam patka, kamchi patka, nivaram kaim nivaram panantlia kaim ujantli, ujantli, warsokar warsokar subliatmyan, subliatmyan, mokurun chod mokurun guraza chod slalya. guraza slalya. Naman raniye, Kakutiche kaklutche maye, tunski amche jivit, amrut ani borvaso, ami pordeshi evichi balkan, tuka ulo matta. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना आमचेर दयाळशे रातनी तुजी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तू कोणवाळे आनी मोगाळ तुला बांकवार मारये या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग, जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा, एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटा. ताणेन तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. होय, आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो, पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. बुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेनी बोत्ता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळूचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. No one can live as an island, journeying through life alone.
Jesus met with rejection. Mary stood by the cross. How can a mother desert her child? She always stand by us. Be with us, Mary, along the way. Guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. Come with us, Mary, come. Maika kludin gibolore, rani tu sorka samsarachi, sodansa chamokan lastoli, saluna kai mai mokachi, palmai. आपाचे, पोताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावान सतमानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्गा आणि पृथ्वीच्या रोसणाराक आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो, आंकवार मारयेंत जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो, सतमानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, वखदांचो एकतार, पथकांचें मोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत, आमेन. आमचो भावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापा ती नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो वयता आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल. 5 दुखीचे मिस्तेर आयज आमी नियाळटाव. तर पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोळ्यांत जेजू मागणें कोत्ता. लूक 22 40:4 ते 40:5. आनी सगळोच कळवळोन अदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो आनी दोनीर गळतल्या रोगताच्या दाट थेंब्या वरी जालो ताचो घाम. आनी मागणें कोत्तोच शिश्यां सुशी उठून ये जाल्यार ते खोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. रमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान मरे कृपेन मरले सर्वेस
सर्वेस्पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज्य जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपन बरले सर्वेस्पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज्य जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपन बरले सर्वेस्पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज्य जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपन बरले सर्वेस्पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज्य जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपन बरले सर्वेस्पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज्य जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपन बरले सर्वेस्पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज्य जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपन बरले सर्वेस्पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज्य जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपन बरले सर्वेस्पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज्य जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपन बरले सर्वेस्पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज्य जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदांकाल आमेन ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू उगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मोस्कोऱ्यो कोत्तात जुआंव 19:1 तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचेर जेर बोण मारूंक लायले आमच्या बापा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान बरे कृपन बरले सर्वेस्पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज्य जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या पाप्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपन बरले सर्वेस्पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज्य जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या पाप्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपन बरले सर्वेस्पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज्य जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या पाप्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपन बरले सर्वेस्पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज्य जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या पाप्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपन बरले सर्वेस्पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज्य जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या पाप्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपन बरले सर्वेस्पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज्य जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या पाप्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपन बरले सर्वेस्पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज्य जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या पाप्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपन बरले सर्वेस्पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज्य जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या पाप्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपन बरले सर्वेस्पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज्य जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या पाप्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपन बरले सर्वेस्पोचठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज्य जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या पाप्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदांकाल आमेन ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू उगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या तिसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या माथ्यार कांट्यांचो मुकुट घालतात मात्येव 27
28 ते 29. तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राजनिवासान व्हेलो आनी ताचे भोंवती सगळी पोलतोण एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें आनी कांट्यांचो एक मुकूट विणून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हातान एक बोडी दिली. ताच्या मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले, जुदेवांचे राजा नोमान तुका. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैव पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैव पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैव पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैव पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैव पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैव पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैव पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैव पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैव पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैव पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदांच सदांकाळ. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट करून चोड गरज आसलोल्या. चवथो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात. जुआंव 19:17. आनी तो आपलो खुरीस व्हांवन कोट्ट्याचे म्हणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोलगोथा. आमच्या बापा स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैव पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैव पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैव पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैव पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैव पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैव पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैव पूज
जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय साव श्रीमदे सुदैव देवच पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय साव श्रीमदे सुदैव देवच पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय साव श्रीमदे सुदैव देवच पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पदकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सकाळ सगळ्या आत्म्यांक करून चड गरज आसलोल्या. पांचवो दुखीचो मिस्तेर. जेजूक खुर्सार खेळायतात आनी जेजू खुर्सार मोडटा. लूक 23:40-6. आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें, बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक मोक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताणीन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय साव श्रीमदे सुदैव देवच पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय साव श्रीमदे सुदैव देवच पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय साव श्रीमदे सुदैव देवच पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय साव श्रीमदे सुदैव देवच पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय साव श्रीमदे सुदैव देवच पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय साव श्रीमदे सुदैव देवच पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय साव श्रीमदे सुदैव देवच पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय साव श्रीमदे सुदैव देवच पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय साव श्रीमदे सुदैव देवच पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय साव श्रीमदे सुदैव देवच पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू मोगाचे उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां आमची पदकां पदकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर उज्यांतली, सकाळ वर सगळ्या सकाळ आत्म्यांक सगळ्या वो करून आत्म्यांक चड उदीक गरज करून आसलेल्या चड गरज आसलेल्या. नमान राणये काकुतीचे काकुळीचे माये तूंच गे आमचें जिवीत अमृत आनी परवासो. आमी परदेशी येवेची बाळकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळच्या रातींनी तुजी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तूं कोणवाळे आनी मोगाळ दुलोबांक वार मारये. ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवंत देवाची माये आमचे खातीर माग. जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटा. ताणें तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळोशें कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन.
म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचेर ताणें दीस घाली. होय, आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो, पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच उबारता. बुकेल्ल्यांक तो बरें बरें देणेंनी बोत्ता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे सोस्ती खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकूळीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. No one can live as an island, journeying through life alone. Since we are most like by a mother, Jesus gave us His own. Be with us, Mary, along the way. Guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. When Jesus met with rejection, Mary stood by the cross. How can a mother desert her child? She'll always stand by us. Be with us, Mary, along the way. Guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. Come with us, Mary, come. Maika klutirgi bolore, rani tu sorga samsarachi, so that some chamokan lastoli, saluna kai mai mokachi, pau mai. You're my, get up, come to show, go on, my, you're my, get up, come to show, go on. No one can live as an island, journeying through life alone. Since we are most like by a mother, Jesus gave us His own. Be with us, Mary, along the way. Guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. When Jesus met with rejection, Mary stood by the cross. How can a mother desert her child? She knows
बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमीन. सोत मानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभावलो, आंकवार मारयेंत जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गांत चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सोतमानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, वखदांचो एकतार, पथकांचें मोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो भावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो वयता आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माई आम पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माई आम पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार. कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माई आम पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या महिमा वेळार. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां काल. 5 दुखीचे मिस्तेर आयज आमी नियाळटाव. तर पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोळ्यांत जेजू मागणें कोत्ता. लूक 22 40:4 ते 40:5. आनी सगळोच कळवळोन अदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो आनी दोनीर गळतल्या रोगताच्या दाट थेंब्या वरीं जालो ताचो घाम. आनी मागणें कोत्तोच शिश्यां सुशी उठून ये जाल्यार ते खोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. रमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. रमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचें जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मोस्कोऱ्यो कोत्तात. जुआंव 19:1.
तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचेर जेर बोण मारूंक लायले. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तू सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली, वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या माथ्यार कांट्यांचो मुकुट घालतात. मात्येव 27:28 ते 29. तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राजनिवासान व्हेलो आनी ताचे भोंवती सगळी पोलतोण एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें आनी कांट्यांचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हातान एक बोडी दिली. ताच्या मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले, जुदेवांचे राजा नोमान तुका. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पाप्या खातीर विनोदी कोर,
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात मेन. Naman Maria, Kupen Marile, Service Pojata and South Namade to Sudains, there to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात मेन. Naman Maria, Kupen Marile, Service Pojata and South Namade to Sudains, there to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात मेन. Naman Maria, Kupen Marile, Service Pojata and South Namade to Sudains, there to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात मेन. Naman Maria, Kupen Marile, Service Pojata and South Namade to Sudains, there to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात मेन. Moima Bapak and Putak and Puetrotmian. आधी आता आणि सदा सदाकाल आमेन. O Maja Jesu, Gosam Kam, Chipatka, Nivaram Kam Panatlev Jantli, What Sokar Soklev Mian, Pol Kulchol Zaslolia. चो तो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात. जुआंव 19:17. आनी तो आपलो खुरीस व्हांवन कोट्ट्याचे मुणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोल्गोथा. आमच्या बापाक सगळं साय चनाव वोट जावं चिराज आमकां येवन तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां दाळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. Roman Maria, Kupen Marile, Service Pojata and South Namade to Sudains, there to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Roman Maria, Kupen Marile, Service Pojata and South Namade to Sudains, there to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Roman Maria, Kupen Marile, Service Pojata and South Namade to Sudains, there to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Roman Maria, Kupen Marile, Service Pojata and South Namade to Sudains, there to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Roman मेन. Maria, Kupen Marile, Service Pojata and South Namade to Sudains, there to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Roman Maria, Kupen Marile, Service Pojata and South Namade to Sudains, there to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Roman Maria, Kupen Marile, Service Pojata and South Namade to Sudains, there to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Roman Maria, Kupen Marile, Service Pojata and South Namade to Sudains, there to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Roman Maria, Kupen Marile, Service Pojata and South Namade to Sudains, there to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Roman Maria, Kupen Marile, Service Pojata and South Namade to Sudains, there to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Moima मेन. Bapak and Putak and Puetrotmian. आदी आता आणि सदा सदाकाल O आमेन. Moja Mogache Jesu, Jesu, Gosam Kam Chipatka, Nivaram Kam Panatlev Jantli, What Sokar Soklev Mian, Pokurun Chol Zaslolia. 5वो दुखीचो मिस्तेर जेजूक खुर्सार खेळायतात आनी जेजू खुर्सार मोडटा. लूक 23:40-6. आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें, बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमचे बापा तूं सरकार आसाय तुजें नांव व्हड जावं चिराज आमकां येवन तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. Roman Maria, Kupen Marile, Service Pojata and South Namade to Sudains, there to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मेन. Roman Maria, Kupen Marile, Service Pojata and South Namade to Sudains, there to put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupenburele, survespo chatayan saus, chamadet sudeus, deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupenburele, survespo chatayan saus, chamadet sudeus, deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupenburele, survespo chatayan saus, chamadet sudeus, deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupenburele, survespo chatayan saus, chamadet sudeus, deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupenburele, survespo chatayan saus, chamadet sudeus, deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupenburele, survespo chatayan saus, chamadet sudeus, deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupenburele, survespo chatayan saus, chamadet sudeus, deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupenburele, survespo chatayan saus, chamadet sudeus, deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Moima Bapak आणि Putak आणि Pवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन. O म्हज्या मोगाचे O म्हज्या जेजू, मोगाचे भुगोसम जेजू, कामची भुगोसम पातका, कामची पातका, निवारम कायमपणांतल्या निवारम उजांतली, कायमपणांतल्या उजांतली, वर सरकार वर सगळ्या सरकार आत्म्यांक, सगळ्या वो करून आत्म्यांक, चोड उदी गरज करून असलेल्या, चोड गरज असलेल्या. नमान राणये, काकुतीचे काकुळीचे माये, तूच की आमचे जिवीत, अमृत आणि परवासो. आम्ही परदेशी येवेची बाळकां तुका उलो मागता. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातनी तुझी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तू कोणवाळे आणि मोगाळ दुलोबांक वार मारये. या परदेसा उपरांत तुझो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग. जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्या. मागुया देवा, एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव. ताणेन तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. होय, आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो, पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. बुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेनी बोत्ता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकुळीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल. Tu mori mai dishkalamchir somis tu shaborganchir. Tu mori mai dishkalamchir somis tu shaborganchir. Rakam katu pawam katu soramchi guchi Rakam katu, bawam katu,
and mother of loneliness, bearing the light of the world. Radiant with glory, the glory of Jesus, conceived by the Spirit of God. In the beginning of time, God's Holy Spirit did shine, breathing on the deep and the darkness of night, bringing the promise of light. Mother of Jesus and mother of loneliness, bearing the light of the world. Radiant with glory, the glory of Jesus, conceived by the Spirit of God. Then in the fullness of time came the same Spirit sublime, breathing on the womb of the Virgin of Grace, called her the chosen of God. Mother of Jesus and mother of loneliness, bearing the light of the world. Radiant with glory, the glory of Jesus, conceived by the Spirit of God. I love my magum mozo tushi obar donodon amchir kaklutichi doya mai Aisab somesta chi me porvako vina kayam chamak nyachi doya mai Aisab somesta chi me porvako vina kayam chamak nyachi. I love my mago mozo tushi ubarto nodo amchi kaklutichi doyan mai Aisab somesta chi me porvako vina
बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावान सतमानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्गा आणि पृथ्वीच्या रोसणाराक आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्यांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो, आंकवार मारयेंत जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें गोश सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो, सतमानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, वखदांचो एकतार, पथकांचें मोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो भावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो वयता आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे कृपेन मिळाले सर्वेस बोरचेठाय सावस्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मिळाले सर्वेस बोरचेठाय सावस्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार. कृपेन मिळाले सर्वेस बोरचेठाय सावस्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल. 5 दुखीचे मिस्तेर आयज आमी नियाळटाव. तर पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोळ्यांत जेजू मागणें कोत्ता. लूक 22 40:4 ते 40:5. आनी सगळोच कळवळोन अदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो आनी दोनीर गळटल्या रोगताच्या दाट थेंब्या वरीं जालो ताचो घाम. आनी मागणें कोत्तोच शिश्यां सुशी उठून ये जाल्यार ते खोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे.
आमच्या बापा सुर्गेच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सुदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सुदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सुदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सुदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सुदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सुदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सुदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सुदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सुदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सुदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां काल आमेन ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू उगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मोस्कोऱ्यो कोत्तात जुआंव 19:1 तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचेर जेरबोण मारूंक लायले आमच्या बापा सुर्गेच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सुदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सुदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सुदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सुदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सुदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सुदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सुदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सुदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती प्रे देवाची माये पप्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, कृपेन भरले, सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती प्रे देवाची माये पप्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Moima Bapak आणि Putak आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन. O माझ्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली, वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोग करून चोड गरज असलेल्या. तिसरो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या माथ्यार कांट्यांचो मुकुट घालतात. मात्येव 27, 28 ते 29. तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राजनिवासान व्हेलो आनी ताचे भोंवती सगळी पोलतोण एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें आनी कांट्यांचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हातान एक बोडी दिली. ताच्या मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले, जुदेवांचे राजा नोमान तुका. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती प्रे देवाची माये आपापल्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती प्रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती प्रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती प्रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती प्रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती प्रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती प्रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती प्रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती प्रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती प्रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली, वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक पोट करून चोड गरज असलेल्या. चवथो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात. जुआंव 19:17. आनी तो आपलो खुरीस व्हांवन कोट्ट्याचे म्हणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोलगोथा. आमच्या बापा सगळं आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती प्रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती प्रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोती कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, Kupenberele, Silvespo Jatayan Saus, Ramadat Sudev, Sudev Suput Jesu. भगवंती बरे देवाची माई आपापल्या खाती विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, Kupenberele, Silvespo Jatayan Saus, Ramadat Sudev, Sudev Suput Jesu. भगवंती बरे देवाची माई आपापल्या खाती विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, Kupenberele, Silvespo Jatayan Saus, Ramadat Sudev, Sudev Suput Jesu. भगवंती बरे देवाची माई आपापल्या खाती विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, Kupenberele, Silvespo Jatayan Saus, Ramadat Sudev, Sudev Suput Jesu. भगवंती बरे देवाची माई आपापल्या खाती विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, Kupenberele, Silvespo Jatayan Saus, Ramadat Sudev, Sudev Suput Jesu. भगवंती बरे देवाची माई आपापल्या खाती विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, Kupenberele, Silvespo Jatayan Saus, Ramadat Sudev, Sudev Suput Jesu. भगवंती बरे देवाची माई आपापल्या खाती विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, Kupenberele, Silvespo Jatayan Saus, Ramadat Sudev, Sudev Suput Jesu. भगवंती बरे देवाची माई आपापल्या खाती विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, Kupenberele, Silvespo Jatayan Saus, Ramadat Sudev, Sudev Suput Jesu. भगवंती बरे देवाची माई आपापल्या खाती विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Moima Bapak, Kani Putak, Kani Poetrotmiang, आधी आता आणि सदा सदाकाल O आमेन. Mocha Mogacha Jesu, Ugosam Kam Chipatka, Nivaram Kan Konatlia Ujantli, Watsokar Sukliatmiang, Okurun Chod Goros 5वो दुखीचो मिस्तेर जेजूक खुर्सार खेळायतात आणि जेजू खुर्सार मोत्ता लूक 23:40 आणि व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमचे बापा तूं सर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक मोक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताणीन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. Naman Maria, Kupenberele, Silvespo Jatayan Saus, Ramadat Sudev, Sudev Suput Jesu. भगवंती बरे देवाची माई आपापल्या खाती विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenberele, Silvespo Jatayan Saus, Ramadat Sudev, Sudev Suput Jesu. भगवंती बरे देवाची माई आपापल्या खाती विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenberele, Silvespo Jatayan Saus, Ramadat Sudev, Sudev Suput Jesu. भगवंती बरे देवाची माई आपापल्या खाती विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenberele, Silvespo Jatayan Saus, Ramadat Sudev, Sudev Suput Jesu. भगवंती बरे देवाची माई आपापल्या खाती विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenberele, Silvespo Jatayan Saus, Ramadat Sudev, Sudev Suput Jesu. भगवंती बरे देवाची माई आपापल्या खाती विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenberele, Silvespo Jatayan Saus, Ramadat Sudev, Sudev Suput Jesu. भगवंती बरे देवाची माई आपापल्या खाती विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenberele, Silvespo Jatayan Saus, Ramadat Sudev, Sudev Suput Jesu. भगवंती बरे देवाची माई आपापल्या खाती विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenberele, Silvespo Jatayan Saus, Ramadat Sudev, Sudev Suput Jesu. भगवंती बरे देवाची माई आपापल्या खाती विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenberele, Silvespo Jatayan Saus, Ramadat Sudev, Sudev Suput Jesu. भगवंती बरे देवाची माई आपापल्या खाती विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenberele, Silvespo Jatayan Saus, Ramadat Sudev, Sudev Suput Jesu. भगवंती बरे देवाची माई आपापल्या खाती विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Moima Bapak, Kani Putak, Kani Poetrotmiang, आदी आता आनी सदा सदाकाल आमेन. O Mocha Mogacha O Mocha Jesu, Mogacha Ugosam Jesu, Kam Ugosam Chipatka, Chipatka, Nivaram Kan Konatlia Nivaram Kan Ujantli, Ujantli, Watsokar Watsokar Sukliatmiang, Okurun Chod Goros Goros Naman Raniye, Kaklutsche Maye, Tunskie amchen jibit, amrut ani borwaso, आम्ही परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मागता.
या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना आमचेर दयाळशे रातींनी तुजी काकुतीची नदर आमचेर घाल. तू कोणवाळे आनी मोगाळ दुलोबांक वार मारये या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवंत देवाची माये आमचे खातीर माग जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव ताणें तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. होय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच उबारता. बुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेनी बोत्ता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकुळीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां सदांकाल. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां सदांकाल. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां सदांकाल. Let's sing to the Lord as we
Jesus and Mother of loneliness, bearing the light of the world. Radiant with glory, the glory of Jesus, conceived by the Spirit of God. In the beginning of time, God's Holy Spirit did shine, breathed on the deep and the darkness of night, bringing the promise of light. Mother of Jesus and Mother of loneliness, bearing the light of the world. Radiant with glory, the glory of Jesus, conceived by the Spirit of God. Then in the fullness of time came the same Spirit sublime, breathed on the womb of the Virgin of grace, called her the chosen of God. Mother of Jesus and Mother of loneliness, bearing the light of the world. Radiant with glory, the glory of Jesus, conceived by the Spirit of God. Ailamai magum mozu tuji ubar donodon amchir kakludici doya mai Aisab somesta ci me porva ko wina kaya jamak nyachi doya mai Aisab somesta ci me porva ko wina kayam jamak nyachi. Ailamai magum mozu tuji ubar donodon amchir kakludici doyan mai Aisab somesta ci me porva ko wina kayam jamak nyachi doya
बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन सत मानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें क्रूश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गांत चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेल्लेल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सत मानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें मोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमचो बावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाती नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो वयता आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळयेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार. कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल. 5 दुखीचे मिस्तेर आयज आमी नियाळटाव. तर पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोळ्यांत जेजू मागणें कोत्ता. लूक 22 40 ते 45 आनी सगळोच कळवळोन ओदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो आनी दोनीर गोळटोल्या रोगताच्या दाट थेंब्या वरीं जालो ताचो घाम. आनी मागणें कोत्तोच शिश्यां सोशी उठून ये जाल्यार ते खोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळयेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मोस्कोऱ्यो कोत्तात. जुआंव 19:1 तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचेर जेरबोण मारूंक लायले.
आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदें तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमो पाप्यां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदें तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमो पाप्यां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदें तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमो पाप्यां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदें तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमो पाप्यां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदें तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमो पाप्यां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदें तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमो पाप्यां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदें तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमो पाप्यां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदें तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमो पाप्यां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदें तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमो पाप्यां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदें तु सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमो पाप्यां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां, जिवार आमकां कोणांतल्या उजांतली, वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या माथ्यार कांट्यांचो मुकुट घालतात. मात्येव 27:28 ते 29. तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राजनिवासान व्हेलो आनी ताचे भोंवती सगळी पोलतोण एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें आनी कांट्यांचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हातान एक बोडी दिली. ताच्या मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले, जुदेवांचे राजा नोमान तुका. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदें तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमो पाप्यां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदें तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमो पाप्यां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदें तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पाप्यां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदें तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमो पाप्यां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदें तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमो पाप्यां खातीर विनोदी कोर,
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोचत आहे, सावस्त्रामध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोचत आहे, सावस्त्रामध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोचत आहे, सावस्त्रामध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोचत आहे, सावस्त्रामध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोचत आहे, सावस्त्रामध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आधी आता आणि सदा सदांकाळ आमेन ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट करून चोड गरज आसलोल्या. चवथो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात. जुआंव 19:17 आनी तो आपलो खुरीस व्हांवन कोट्ट्याचे म्हणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोलगोथा. आमच्या बापा सगळं आसाय तुजें नांव व्हड जावं, चेरास आमकां येवन तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां आनी Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोचत आहे, सावस्त्रामध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोचत आहे, सावस्त्रामध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोचत आहे, सावस्त्रामध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोचत आहे, सावस्त्रामध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोचत आहे, सावस्त्रामध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोचत आहे, सावस्त्रामध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोचत आहे, सावस्त्रामध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोचत आहे, सावस्त्रामध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोचत आहे, सावस्त्रामध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोचत आहे, सावस्त्रामध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आनी सदा सदांकाळ ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्याक ओ करून चोड गरज आसलोल्या. पांचवो दुखीचो मिस्तेर जेजूक खुर्सार खेळायतात आनी जेजू खुर्सार मोडटा. लूक 23:40-6 आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें, बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमच्या बापा तूं सगळ्यार आसाय तुजें नांव व्हड जावं, चेरास आमकां येवन तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां आनी Naman Maria, कृपेन भरलेली, सर्वेस पोचत आहे, सावस्त्रामध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbalale, Servespo Chatayan Sao, Sramadet Sudayu, Sudayu Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbalale, Servespo Chatayan Sao, Sramadet Sudayu, Sudayu Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbalale, Servespo Chatayan Sao, Sramadet Sudayu, Sudayu Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbalale, Servespo Chatayan Sao, Sramadet Sudayu, Sudayu Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbalale, Servespo Chatayan Sao, Sramadet Sudayu, Sudayu Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbalale, Servespo Chatayan Sao, Sramadet Sudayu, Sudayu Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbalale, Servespo Chatayan Sao, Sramadet Sudayu, Sudayu Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbalale, Servespo Chatayan Sao, Sramadet Sudayu, Sudayu Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbalale, Servespo Chatayan Sao, Sramadet Sudayu, Sudayu Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Moima Bapak, ani Putak, ani Pavitra Atmyank. आधी आता आणि सदा सदा काल आमेन. O moja mogache O moja Jesu, mogache Bugosam Jesu, Kam Bugosam Kam Chipatka, Chipatka, Nivaram Kaim Panatlia Nivaram Kaim Ujantli, Ujantli, Warsokar Sukle Warsokar Atmyank, Sukle Mokurun Atmyank, Chodgora Mokurun Zaslalya. Chodgora Zaslalya. Noman Raniye, Kakutiche Kaklutche Maye, Tunski Amche Jivit, Amrut ani Borvaso, Ami Podeshi Evichi Balkan, Tuka Ulo Matta. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना आमचेर दयाळ शरातिनी तुझी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तू कोणवाळे आणि मोगाळ दुलोबांक वार मारये या परदेसा उपरांत तुझो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवंत देवाची माये आमचे खातीर माग जेजून बसायला ते आमकां फावो जावंच्या मागुया. देवा एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव. ताणेन तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. होय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. बुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेनी बोत्ता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल. No one can live as an island, journeying through life alone. Since we are most loved by your mother, Jesus gave us his own. Be with us, Mary, along the way, guide every step
Jesus met with rejection. Mary stood by the cross. How can a mother desert her child? She knows it's led by yours. Be with us, Mary, along the way. Guide every step we take. Lead us to Jesus, your loving Son. Come with us, Mary, come. Come with us, Mary, come. Maika klutin gibolore Rani tu sorka samsarachi Sodata chambokan lastoli Saluna kai mai mokachi Paumai बापाचे, पोताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन सतमानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्गा आणि पृथ्वीच्या रुसणाराक आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरमी सांबावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें गोश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें बोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन आमचो बावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो वयता आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आंबापिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आंबापिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आंबापिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या महिमा वेळार बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल 5 दुखीचे मिस्तेर आयज आमी नियाळटाव तर पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोळ्यांत जेजू मागणें कोत्ता लूक 22:40-4 ते 40:5 आनी सगळोच कळवळोन अदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो आनी दोनीर गोळटोल्या रोगताच्या दाट थेंब्या वरीं जालो ताचो घाम आनी मागणें कोत्तोच शिश्यां सुशी उठून ये जाल्यार ते खोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस
सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन मरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन मरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन मरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन मरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन मरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन मरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन मरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन मरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदांकाल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू भुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मोस्कोऱ्यो कोत्तात. जुआंव 19:1 तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचेर जेरबोण मारूंक लायले. आमच्या बापा सुर्गेच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान बरे कृपेन मरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन मरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन मरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन मरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन मरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन मरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन मरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन मरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन मरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन मरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तू सदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदांकाल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू भुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या तिसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या माथ्यार कांट्यांचो मुकुट घालतात. मात्येव 27
28 ते 29. तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राजनिवासान व्हेलो आनी ताचे भोंवती सगळी पोलतोण एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें आनी कांट्यांचो एक मुकूट विणून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हातान एक बडी दिली. ताच्या मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले, जुदेवांचे राजा नोमान तुका. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो राजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्यामध्ये तुझं दैन सुदैव पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्यामध्ये तुझं दैन सुदैव पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्यामध्ये तुझं दैन सुदैव पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्यामध्ये तुझं दैन सुदैव पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्यामध्ये तुझं दैन सुदैव पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्यामध्ये तुझं दैन सुदैव पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्यामध्ये तुझं दैन सुदैव पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्यामध्ये तुझं दैन सुदैव पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्यामध्ये तुझं दैन सुदैव पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्यामध्ये तुझं दैन सुदैव पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदांच सदांकाळ. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगळ्या आत्म्यान पोट करून चोड गरज आसलोल्या. चवथो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात. जुआंव 19:17. आनी तो आपलो खुरीस व्हांवन कोट्ट्याच्या मुडलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोल्गोथा. आमचे बाप्पा स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्यामध्ये तुझं दैन सुदैव पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्यामध्ये तुझं दैन सुदैव पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्यामध्ये तुझं दैन सुदैव पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्यामध्ये तुझं दैन सुदैव पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोज टायन सावस्यामध्ये तुझं दैन सुदैव
देवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई अपप्या खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटायन साव श्रमदे तुझो देवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई अपप्या खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटायन साव श्रमदे तुझो देवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई अपप्या खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटायन साव श्रमदे तुझो देवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई अपप्या खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटायन साव श्रमदे तुझो देवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई अपप्या खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटायन साव श्रमदे तुझो देवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई अपप्या खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां सदां काल ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू मोगाचे उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां पातकां आमची पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां उज्यांतली कोणाच्या उज्यांतली, वर सकाळ सगळ्या सगळ्या आत्म्यांक भोव करून आत्म्यांक चड भोव गरज करून चड आसलोल्या गरज आसलोल्या. पांचवो दुखीचो मिस्तेर जेजूक खुर्सार खेळायतात आनी जेजू खुर्सार मोडटा. लूक 23:40-6. आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें, बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक मोक्षिता. तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताणीन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटायन साव श्रमदे तुझो देवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई अपप्या खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटायन साव श्रमदे तुझो देवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई अपप्या खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटायन साव श्रमदे तुझो देवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई अपप्या खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटायन साव श्रमदे तुझो देवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई अपप्या खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटायन साव श्रमदे तुझो देवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई अपप्या खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटायन साव श्रमदे तुझो देवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई अपप्या खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटायन साव श्रमदे तुझो देवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई अपप्या खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटायन साव श्रमदे तुझो देवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई अपप्या खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटायन साव श्रमदे तुझो देवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई अपप्या खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटायन साव श्रमदे तुझो देवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई अपप्या खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू मोगाचे उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां पातकां आमची पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर उज्यांतली, सकाळ वर सगळ्या सकाळ आत्म्यांक सगळ्या भोव करून आत्म्यांक चड उदीक गरज करून आसलोल्या. चड गरज आसलोल्या. नमान राणये काकुतीचे काकुळीचे माये तूंच की आमचें जिवीत अमृत आनी बरवासो आमी परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मागता. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातिनी तुजी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तूं कोणवाळे आनी मोगाळ दुलोबांक वार मारये. या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग. जेजून बसायला ते आमकां फाव जावच्याक मागुया. देवा
एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव. ताणेन तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी भासायल्ले आसा ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. होय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेंत ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदां वयली शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेनी बोदता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकूळचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदांकाळ. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदांकाळ. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदांकाळ. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन सोत मानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रुसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभावलो, आंकवार मारयेंत जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें क्रूश सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो,
तिसऱ्या दिसा मेल्लिल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोर पोदिदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय थावन जिवे आनी मेल्लिल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, वक्तांचो एकतार, पथकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो भावार्थ बरो आसो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया. आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो वैद्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार. कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां काल. 5 दुखीचे मिस्तेर आयज आमी नियाळटाव. तर पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोळ्यांत जेजू मागणें कोत्ता. लूक 22:40-4 ते 40-5. आनी सगळोच कळवळोन अदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो. आनी दोनीर गळतल्या रोगताच्या दाट थेंब्या वरी जालो ताचो घाम. आनी मागणें कोत्तोच शिश्यां सोशी उठून ये जाल्यार ते खोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. मगी अंतिम रे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां पणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मोस्कोऱ्यो कोत्तात. जुआंव 19:1. तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचेर जेरबोण मारूंक लायले. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता.
तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार Na आमेन. man bari kupen bari servis poch thai sao stramaden tu sudaiv and sudaiv chaput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आम पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Na आमेन. man bari kupen bari servis poch thai sao stramaden tu sudaiv and sudaiv chaput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आम पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Na आमेन. man bari kupen bari servis poch thai sao stramaden tu sudaiv and sudaiv chaput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आम पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Na आमेन. man bari kupen bari servis poch thai sao stramaden tu sudaiv and sudaiv chaput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आम पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria Kupan Malay Service Poch Thai Sao Stramaden to Sudaiv and Sudaiv Saput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आम पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria Kupan Malay Service Poch Thai Sao Stramaden to Sudaiv and Sudaiv Saput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आम पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria Kupan Malay Service Poch Thai Sao Stramaden to Sudaiv and Sudaiv Saput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आम पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria Kupan Malay Service Poch Thai Sao Stramaden to Sudaiv and Sudaiv Saput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आम पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria Kupan Malay Service Poch Thai Sao Stramaden to Sudaiv and Sudaiv Saput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria Kupan Malay Service Poch Thai Sao Stramaden to Sudaiv and Sudaiv Saput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Moima Bapa Kani Puta Kani Puit Rotmyang. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. O Maja Mogacha Jesu Bugosam Kam Chipat Khan Jivaram Kam Konatya Ujantli Bor Sorkar Sokleot Myang Bokurun Chod Gorot Aslolia. तिसरो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या माथ्यार कांट्यांचो मुकुट घालतात. मात्येव 27:28-29. तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राजनिवासान व्हेलो आनी ताचे भोंवती सगळी पोलतोण एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें आनी कांट्यांचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हातान एक बोडी दिली. ताच्या मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले, जुदेवांचे राजा नोमान तुका. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो राजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. Naman Maria Kupan Malay Service Poch Thai Sao Stramaden to Sudaiv and Sudaiv Saput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आम पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria Kupan Malay Service Poch Thai Sao Stramaden to Sudaiv and Sudaiv Saput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आम पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria Kupan Malay Service Poch Thai Sao Stramaden to Sudaiv and Sudaiv Saput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria Kupan Malay Service Poch Thai Sao Stramaden to Sudaiv and Sudaiv Saput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आम पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria Kupan Malay Service Poch Thai Sao Stramaden to Sudaiv and Sudaiv Saput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आम पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria Kupan Malay Service Poch Thai Sao Stramaden to Sudaiv and Sudaiv Saput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पाप्या खातीर विनोदी कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्व स्पोर्जटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैवच देवच पूजेचो. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्व स्पोर्जटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैवच देवच पूजेचो. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्व स्पोर्जटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैवच देवच पूजेचो. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्व स्पोर्जटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैवच देवच पूजेचो. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यान आदी आता आणि सदा सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां पणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट चोड गरज आसलोल्या. चवथो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात. जुआंव 19:17 आनी तो आपलो खुरीस व्हांवन कोट्ट्याचे मुणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोलगोथा. आमच्या बापा सर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं चेरास आमकां येवं तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां दाळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरले सर्व स्पोर्जटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैवच देवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्व स्पोर्जटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैवच देवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्व स्पोर्जटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैवच देवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्व स्पोर्जटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैवच देवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन भरले सर्व स्पोर्जटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैवच देवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्व स्पोर्जटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैवच देवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्व स्पोर्जटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैवच देवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्व स्पोर्जटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैवच देवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्व स्पोर्जटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैवच देवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्व स्पोर्जटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैवच देवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यान आदी आता आणि सदा सदांकाळ ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यान ओ करून चोड गरज आसलोल्या. पांचवो दुखीचो मिस्तेर जेजूक खुर्सार खेळायतात आनी जेजू खुर्सार मोडटा. लूक 23:40-6 आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें, बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमचे बापा तूं सर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं चेरास आमकां येवं तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरले सर्व स्पोर्जटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैवच देवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले सर्व स्पोर्जटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैवच देवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen serves pochatains house, chamade tu sudeus, deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen serves pochatains house, chamade tu sudeus, deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen serves pochatains house, chamade tu sudeus, deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen serves pochatains house, chamade tu sudeus, deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen serves pochatains house, chamade tu sudeus, deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen serves pochatains house, chamade tu sudeus, deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen serves pochatains house, chamade tu sudeus, deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen serves pochatains house, chamade tu sudeus, deus put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Moima Bapak ani Putak ani Puitrotmiang. आदी आता आणि सदा सदाकाल आमेन. O moja mogache Jesu, bugosam kam bugosam cipatka, nivaram kaim panantlia ujantli, vorsokar subliatmiang, mokurun chodgura zaslolia. Noman raniye, kaklutche maye, tunski amchen jibit, amrut ani borvaso, ami podeshi evici balkan, tuka ulo matam. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना आमचेर दयाळशे रातीनी तुझी काकुतीची नदर घाल. तू कोणवाळले आनी मोगाळ दुलोबांक वार मारये या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग, जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा, एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव ताणेन तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बासायल्ले आसा ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. होय, आतांच्यान सगळ्यो पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो, पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. बुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेनी बोत्ता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळूचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदाकाल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदाकाल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदाकाल. To thee we cry, thou hand me give.
Pagkakotun nadordiunjak Papan maka at modila Povitat po mojil deola Maka povit korunata Mafishani sotos priti Munsyang porkon korum lata Povitat mo mojil deola Maka povit korunata Mafishani sotos priti Munsyang porkon korum lata Dukhiche kansa puso Patyang mafi naron pavo Sosar kotlun davo korum Papan maka at modila Povitat mo mojil deola Maka povit korunata Mafishani sotos priti Munsyang porkon korunata Povitat mo mojil deola Maka povit korunata Mafishani sotos priti Munsyang porkon korunata Living Spirit, holy fire, burning bright to light our way. Place among us and inspire lives that praise you day by day. Form us, draw your people near. When our love draws weak or cold, free our frozen hearts from fear, that in storm we may be told. Melt away the mask we wear, hiding what we know and feel, risking growth we want to share. Love in action, love that's real. Open hearts of farmers all, many splendid body new. We embrace the work, the call. You are making all things new.
Masaini Utur Kavan Lonatli Amcha Bonamus Bhakti Kansa Boga Usala Usok Soy Makamgenya Ninutariti Kota Daunai Amcha Dusmana Shanti Vikasodaka Sogle Luksan Matangsha Moria Margaram Kanga बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवीन सतमानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्ग आणि पृथ्वीच्या रोसणाराक आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें गोश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेल्लेल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें बोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन आमचो भावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळी बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो वैग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या महिमा वेळार बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदांच सदांकाल 5 दुखीचे मिस्तेर आयज आमी नियाळटाव तर पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोळ्यांत जेजू मागणें कोत्ता लूक 22:40-4 ते 40:5 आनी सगळोच कळवळोन अदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो आनी दोनीर गोळटोल्या रोगताच्या दाट थेंब्या वरीं जालो ताचो घाम आनी मागणें कोत्तोच शिश्यां सुशी उठून ये जाल्यार ते खोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां
आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मुले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं देवचं पूज्य जेजू भगवंती बरे देवाची माई पपिया खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे आमेन. कृपेन मुले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं देवचं पूज्य जेजू भगवंती बरे देवाची माई पपिया खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मुले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं देवचं पूज्य जेजू भगवंती बरे देवाची माई पपिया खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मुले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं देवचं पूज्य जेजू भगवंती बरे देवाची माई पपिया खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मुले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं देवचं पूज्य जेजू भगवंती बरे देवाची माई पपिया खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन मुले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं देवचं पूज्य जेजू भगवंती बरे देवाची माई पपिया खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचें जेजू भुगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक बोगून चड गरज आसलेल्या दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मोस्कोऱ्यो कोत्तात. जुआंव 19:1 तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचेर जेरबोण मारूंक लायले. आमच्या बापा सुर्गेच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान आमेन. बरे कृपेन मुले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं देवचं पूज्य जेजू भगवंती बरे देवाची माई आमो पापया खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन मुले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं देवचं पूज्य जेजू भगवंती बरे देवाची माई आमो पापया खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन मुले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं देवचं पूज्य जेजू भगवंती बरे देवाची माई आमो पापया खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन मुले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं देवचं पूज्य जेजू भगवंती बरे देवाची माई आमो पापया खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन मुले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं देवचं पूज्य जेजू भगवंती बरे देवाची माई आमो पापया खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन मुले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं देवचं पूज्य जेजू भगवंती बरे देवाची माई आमो पापया खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन मुले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं देवचं पूज्य जेजू भगवंती बरे देवाची माई आमो पापया खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन मुले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं देवचं पूज्य जेजू भगवंती बरे देवाची माई आमो पापया खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन मुले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं देवचं पूज्य जेजू भगवंती बरे देवाची माई आमो पापया खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन मुले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं देवचं पूज्य जेजू भगवंती बरे देवाची माई आमो पापया खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू भुगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या माथ्यार कांट्यांचो मुकुट घालतात. मात्येव 27:28-29 तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राजनिवासान व्हेलो आनी ताचे भोंवती सगळी पोलतोण एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें आनी कांट्यांचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हातान एक बडी दिली. ताच्या मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले,
जुदेवांचे राजा नोमान तुका. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदांच सदांकाळ. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचें जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट करून चोड गरज आसलोल्या. चवथो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात. जुआंव 19:17. आनी तो आपलो खुरीस व्हांवन कोट्ट्याचे मुणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोलगोथा. आमचे बाप्पा सगळं आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच टायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती रे देवाची माई आपापल्या खातीर विनोदी कोर,
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupen Berele, Silvestre Portatain Saus, Ramade to Sudan, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupen Berele, Silvestre Portatain Saus, Ramade to Sudan, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Moima आमेन. Bapak, and Putak, and Poetrotmiang. आदी आता आणि सदा सदांकाल O आमेन. moja mogache Jesu, Gosam Kam Chipatka, Nivaram Kan Konatlia Ujantli, Watsakar Sokleatmia, Okurun Chodgoros Aslolia. पांचवो दुखीचो मिस्तेर जेजूक खुर्सार खेळायतात आणि जेजू खुर्सार मोत्ता. लूक 23:40-6. आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें, बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमचे बापा तूं सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताणीन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. Naman Maria, Kupen Berele, Silvestre Portatain Saus, Ramade to Sudan, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आम पप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupen Berele, Silvestre Portatain Saus, Ramade to Sudan, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आम पप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupen Berele, Silvestre Portatain Saus, Ramade to Sudan, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आम पप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupen Berele, Silvestre Portatain Saus, Ramade to Sudan, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupen Berele, Silvestre Portatain Saus, Ramade to Sudan, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupen Berele, Silvestre Portatain Saus, Ramade to Sudan, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupen Berele, Silvestre Portatain Saus, Ramade to Sudan, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman आमेन. Maria, Kupen Berele, Silvestre Portatain Saus, Ramade to Sudan, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupen Berele, Silvestre Portatain Saus, Ramade to Sudan, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupen Berele, Silvestre Portatain Saus, Ramade to Sudan, Deus Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Moima Bapak, and Putak, and Poetrotmiang. आदी आता आणि सदा सदांकाल आमेन. O moja mogache O moja Jesu, mogache Gosam Jesu, Kam Gosam Chipatka, Chipatka, Nivaram Kan Konatlia Konatlia Ujantli, Ujantli, Watsakar Sokleatmia, Sokleatmia, Okurun Chodgoros Aslolia. Aslolia. Naman Raniye, Kakutiche Kaklutche Mae, Tunski Amchen Jibit, Amrut आणि Borwaso. आम्ही परदेशी येवेची बाळकां तुका उलो मागता. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातनी तुजी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तू कोणवाडले आणि मोगाळ दुलोबांक वार मारये. या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग. जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा, एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव. ताणें तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळोशें कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. होय, आतांच्यान सगळीं पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी.
म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरें बरें धेण्यांनी बोदता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकूळीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदांकाल. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदांकाल. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदांकाल. When the kindness of our God was revealed in Jesus, with compassion and with love will be born. In the spirit of the love, life abounds with thankfulness for the gift we know in Jesus the Christ. May the grace of God be
बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवीन सतमानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रुसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो, आंकवार मारयेंत जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें क्रूश सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो, सतमानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, वक्तांचो एकतार, पथकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो भावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो वयता आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे कृपेन मिळाले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मिळाले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मिळाले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल. 5 दुखीचे मिस्तेर आयज आमी नियाळटाव. तर पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोळ्यांत जेजू मागणें कोत्ता. लूक 22 40:4 ते 40:5. आनी सगळोच कळवळोन ओदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो आनी दोनीर गळतल्या रोगताच्या दाट थेंब्या वरीं जालो ताचो घाम. आनी मागणें कोत्तोच शिश्यां सोशी उठून ये जाल्यार ते खोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. रमान मरे कृपेन मिळाले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान मरे कृपेन मिळाले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान मरे कृपेन मिळाले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान मरे कृपेन मिळाले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान मरे कृपेन मिळाले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान मरे कृपेन मिळाले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान मरे कृपेन मिळाले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. रमान मरे कृपेन मिळाले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान मरे कृपेन मिळाले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान मरे कृपेन मिळाले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मोस्कोऱ्यो कोत्तात. जुआंव 19:1.
तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचेर जेर बोण मारूंक लायले. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां, जिवार आमकां कोणांतल्या उजांतली, वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या माथ्यार कांट्यांचो मुकुट घालतात. मात्येव 27:28 ते 29. तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राजनिवासान व्हेलो आनी ताचे भोंवती सगळी पोलतोण एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें आनी कांट्यांचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हातान एक बडी दिली. ताच्या मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले, जुदेवांचे राजा नोमान तुका. आमचे बाप्पा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर,
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात आमेन. नमान मरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात आमेन. नमान मरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात आमेन. नमान मरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात आमेन. नमान मरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात आमेन. नमान मरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यान आदी आता आणि सदा सदांकाल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट चोड गरज आसलोल्या. चोड गरज. चवथो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात. जुआंव 19:17. आनी तो आपलो खुरीस व्हांवन कोट्ट्याचे मुणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोलगोथा. आमच्या बापा सगळ आसाय तुजें नांव व्हड जावं चेरास आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदा सदांकाल ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू मोगाचे उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां आमची पातकां पातकां निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां उज्यांतली कोणाच्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या वर सरकार आत्म्यान सगल्या ओ करून आत्म्यान चोड ओ गरज करून चोड आसलोल्या. गरज आसलोल्या. 5वो दुखीचो मिस्तेर. जेजूक खुर्सार खेळायतात आनी जेजू खुर्सार मोडटा. लूक 23:40-6. आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें, बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमचे बापा तूं सरकार आसाय तुजें नांव व्हड जावं चेरास आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तू सदैव सदैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen serves pochatayan sao, strama de tu sudai tu put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen serves pochatayan sao, strama de tu sudai tu put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen serves pochatayan sao, strama de tu sudai tu put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen serves pochatayan sao, strama de tu sudai tu put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen serves pochatayan sao, strama de tu sudai tu put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen serves pochatayan sao, strama de tu sudai tu put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen serves pochatayan sao, strama de tu sudai tu put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen serves pochatayan sao, strama de tu sudai tu put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, cupen serves pochatayan sao, strama de tu sudai tu put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Moima Bapak ani Putak ani Puitrotmiang. आधी आता आणि सदा सदाकाल आमेन. O moja mogache O moja Jesu, mogache ugosam Jesu, kam ugosam cipatka, kam cipatka, nivaram kam konantlia nivaram kam konantlia ujantli, ujantli, warsokar warsokar subliatmiang, subliatmiang, mokurun modi chodgora kurun zaslolia. chodgora zaslolia. Naman raniye, Kakutiche kaklutche maye, maye, Tunski amche jivit, amrut ani borvaso, ami pordeshi evici balkan, tuka ulomatta. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदन करून माये तुका प्रार्थना आमचेर दयाळशे रातीनी तुझी काकुतीची नदर आमचेर घाल. तू कोणवाळे आणि मोगाळ तुला बांकवार मारिये या परदेसा उपरांत तुझो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा, एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव. ताणेन तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. होय, आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो, पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेनी बोदता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदाकाल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदाकाल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदाकाल. To search for the
बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन सोतमानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें क्रूश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गांत चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सोतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक भक्तांचो एकतार पथकांचें बोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमचो भावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो वयता आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू बगी अंती मरे देवाची माई आम पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू बगी अंती मरे देवाची माई आम पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार. कृपेन मरले सर्वेस बोचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू बगी अंती मरे देवाची माई आम पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल. 5 दुखीचे मिस्तेर आयज आमी नियाळटाव. तर पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोळ्यांत जेजू मागणें कोत्ता. लूक 22:40-4 ते 40-5 आनी सगळोच कळवळोन ओदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो आनी दोनीर गळतल्या रोगताच्या दाट थेंब्या वरीं जालो ताचो घाम. आनी मागणें कोत्तोच शिश्यां सोशी उठून ये जाल्यार ते खोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू बगी अंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू बगी अंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू बगी अंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू बगी अंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू बगी अंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू बगी अंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू बगी अंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू बगी अंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू बगी अंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू बगी अंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मोस्कोऱ्यो कोत्तात. जुआंव 19:1
तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचेर जेर बोण मारूंक लायले. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव आणि सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली, वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या माथ्यार कांट्यांचो मुकुट घालतात. मात्येव 27:28-29. तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राजनिवासान व्हेलो आनी ताचे भोंवती सगळी पोलतोण एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें आनी कांट्यांचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हातान एक बोडी दिली. ताच्या मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले, जुदेवांचे राजा नोमान तुका. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापया खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमो पापया खातीर विनोदी कोर,
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. नमान बरे कृपण बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. नमान बरे कृपण बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. नमान बरे कृपण बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. नमान बरे कृपण बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. नमान बरे कृपण बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनंती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यान आदी आता आणि सदा सदांकाल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट करून चोड गरज आसलोल्या. चवथो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात. जुआंव 19:17. आनी तो आपलो खुरीस व्हांवन कोट्ट्याचे मुणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोलगोथा. आमच्या बापा सर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं चिरास आमकां येवं तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळा आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळा महिमा आमेन. बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदा सदांकाल ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्याक ओ करून चोड गरज आसलोल्या. पांचवो दुखीचो मिस्तेर जेजूक खुर्सार खेळायतात आनी जेजू खुर्सार मोडटा. लूक 23:40-6. आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें, बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमचे बापा तूं सर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं चिरास आमकां येवं तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रमध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbalale, Survespo Chatayan Sao, Sramadet Sudayu, and Sudayu Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbalale, Survespo Chatayan Sao, Sramadet Sudayu, and Sudayu Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbalale, Survespo Chatayan Sao, Sramadet Sudayu, and Sudayu Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbalale, Survespo Chatayan Sao, Sramadet Sudayu, and Sudayu Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbalale, Survespo Chatayan Sao, Sramadet Sudayu, and Sudayu Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbalale, Survespo Chatayan Sao, Sramadet Sudayu, and Sudayu Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbalale, Survespo Chatayan Sao, Sramadet Sudayu, and Sudayu Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbalale, Survespo Chatayan Sao, Sramadet Sudayu, and Sudayu Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbalale, Survespo Chatayan Sao, Sramadet Sudayu, and Sudayu Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Moima Bapak, and Putak, and Puetrotmiang. आधी आता आणि सदा सदाकाल आमेन. O Moja Mogache Jesu, Bugosam Kam Chipatka, Nivaram Kam Panatlia Ujantli, Warsokar Subliatmiang, Mokurun Chodguras Aslolia. Naman Ranie, Kaklutche Mae, Tunski Amche Jivit, Amrut आणि Borvaso, आम्ही परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मागता. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातिनी तुझी काकुतीची नदर आमचेर घाल. तू कोणवाडले आणि मोगाळ तुला बांकवार मारिये. या परदेसा उपरांत तुझो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग. जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा, एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव. ताणेन तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा, म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. होय, आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो, पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. बुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेनी बोत्ता. ग्रेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळूचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदाकाल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदाकाल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदाकाल. Let's sing to the Lord as we
बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन सतमानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें क्रूश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गांत चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेल्लेल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें मोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमचो बावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळी बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक पेटोवया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो वैग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळयेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आंबापिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आंबापिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार. कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आंबापिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या महिमा वेळार. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल. 5 दुखीचे मिस्तेर आयज आमी नियाळटाव. तर पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोळ्यांत जेजू मागणें कोत्ता. लूक 22:40-4 ते 40-5. आनी सगळोच कळवळोन अदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो आनी दोनीर गळतल्या रोगताच्या दाट थेंब्या वरी जालो ताचो घाम. आनी मागणें कोत्तोच शिश्यां सुशी उठून ये जाल्यार ते खोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळयेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मोस्कोऱ्यो कोत्तात. जुआंव 19:1.
तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचेर जेरबोण मारूंक लायले. आमच्या बाप्पा सुर्गेच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पाप्या खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पाप्या खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पाप्या खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पाप्या खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पाप्या खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पाप्या खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पाप्या खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पाप्या खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पाप्या खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आणि सदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पाप्या खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां सदांकाळ. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली, वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज असलेल्या. तिसरो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या माथ्यार कांट्यांचो मुकुट घालतात. मात्येव 27:28 ते 29. तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राजनिवासान व्हेलो आनी ताचे भोंवती सगळी पोलतोण एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें आनी कांट्यांचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हातान एक बडी दिली. ताच्या मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले, जुदेवांचे राजा नोमान तुका. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पाप्या खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पाप्या खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पाप्या खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पाप्या खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पाप्या खातीर विनोदी कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पाप्या खातीर विनोदी कोर,
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupen Marile, Servis Pojata and Saus, Namadeta Sudain, Sudain Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupen Marile, Servis Pojata and Saus, Namadeta Sudain, Sudain Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupen Marile, Servis Pojata and Saus, Namadeta Sudain, Sudain Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupen Marile, Servis Pojata and Saus, Namadeta Sudain, Sudain Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Muima Bapak, and Putak, and Puetrotmian. आदी आता आणि सदा सदांकाल आमेन. O Majamoga Jesu, Gosam Kam, Chipatka, Nivaram Kan, Panatlev Jantli, What Sarkar Sogleotmian, Pol Kulchor Zaslolia. चो तो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात. जुआंव 19:17. आनी तो आपलो खुरीस व्हांवन कोट्ट्याच्या मुडलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोलगोता. आमच्या बापाक सगळं आसाय तुजें नांव व्हड जावं, चिराज आमकां येवन तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. Naman Maria, Kupen Marile, Servis Pojata and Saus, Namadeta Sudain, Sudain Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupen Marile, Servis Pojata and Saus, Namadeta Sudain, Sudain Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupen Marile, Servis Pojata and Saus, Namadeta Sudain, Sudain Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupen Marile, Servis Pojata and Saus, Namadeta Sudain, Sudain Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupen Marile, Servis Pojata and Saus, Namadeta Sudain, Sudain Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupen Marile, Servis Pojata and Saus, Namadeta Sudain, Sudain Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupen Marile, Servis Pojata and Saus, Namadeta Sudain, Sudain Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupen Marile, Servis Pojata and Saus, Namadeta Sudain, Sudain Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupen Marile, Servis Pojata and Saus, Namadeta Sudain, Sudain Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupen Marile, Servis Pojata and Saus, Namadeta Sudain, Sudain Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Muima आमेन. Bapak, and Putak, and Puetrotmian. आदी आता आणि सदा सदांकाल O आमेन. Majamoga Jesu, Gosam Kam, Chipatka, Nivaram Kan, Panatlev Jantli, What Sarkar Sogleotmian, Pokurun Chod Zaslolia. पांचवो दुखीचो मिस्तेर जेजूक खुर्सार खेळायतात आनी जेजू खुर्सार मोडटा. लूक 23:40-6. आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें, बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमच्या बापा तूं स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवन तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. Naman Maria, Kupen Marile, Servis Pojata and Saus, Namadeta Sudain, Sudain Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupen Marile, Servis Pojata and Saus, Namadeta Sudain, Sudain Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenburale, Survespo Chatayan Saus, Chamade to Sudaim, Sudaim Suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenburale, Survespo Chatayan Saus, Chamade to Sudaim, Sudaim Suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenburale, Survespo Chatayan Saus, Chamade to Sudaim, Sudaim Suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenburale, Survespo Chatayan Saus, Chamade to Sudaim, Sudaim Suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenburale, Survespo Chatayan Saus, Chamade to Sudaim, Sudaim Suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenburale, Survespo Chatayan Saus, Chamade to Sudaim, Sudaim Suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenburale, Survespo Chatayan Saus, Chamade to Sudaim, Sudaim Suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenburale, Survespo Chatayan Saus, Chamade to Sudaim, Sudaim Suput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Moima Bapak, ani Putak, ani Puit Rotmiang. आदी आता आणि सदा सदाकाल आमेन. O moja mogache O moja Jesu, mogache bugosam Jesu, kam bugosam kam cipatka, cipatka, nivaram kaim nivaram panatlia kaim panatlia ujantli, ujantli, worsorkar subliat worsorkar myan, subliat mokurun myan, chod odi gurat kurun aslolia. chod gurat aslolia. Noman raniye, Kakutiche kaklutche maye, maye, tunski amche jibit, amrut ani borwaso, आम्ही परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मागता या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना आमचेर दयाळ शरातीनी तुझी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तू कोणवाळे आणि मोगाळ तुला बांकवार मारये या परदेसा उपरांत तुझो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव ताणें तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. होय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेंत ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे ध्यानांनी बोदता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणां घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदाकाल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदाकाल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदाकाल. Holy Ghost, Creator blessed, and in our hearts take up Thy rest. Come with Thy grace and heavenly aid to fill the hearts which Thou hast made, to fill the hearts which Thou hast made. O Comforter, to Thee we cry, Thou hand me give.
thought of life and fire of love and sweet anointing from above and sweet anointing from above. Praise we the Lord, Father and Son, and Holy Spirit, with them one. And may the Son on us bestow all gifts that from the Spirit flow, all gifts that from the Spirit flow. Doblang pori kapot diucap, ngồi đang sút tha, porgot kocak, kodiang portun, nato diucap, papan maka, at modila. Povitat mo, mochil deola, maka povit korunata, mafishani sotos priti, muchang porkon korunata. Povitat mo, mochil deola, maka povit korunata, mafishani sotos priti, muchang porkon korunata. Dukhiche sa puso, patyang mafi, naron pavo, sosar kotlun, navo korum, papan maka, at modila. Povitat mo, mochil deola, maka povit korunata, mafishani sotos priti, muchang porkon korunata. Povitat mo, mochil deola, maka povit korunata, mafishani sotos priti, muchang porkon korunata. Living Spirit, holy fire, burning bright to light our way. Place among us and inspire lives that praise you day by day. Farmers draw your people near. When our love draws, we call.
farmer's soul. Let his splendid body new. We embrace the work, the call. You are making all things new. Roots narat miadivune, amcha odmian miradko. Tuve lanzaros naiti, sorga veli kurbengo. Sateliaci tu prescai, tu mon deva babace. Tene babat masaine, utor kavan tonante. Amcha monamus bhakti, kansang moga usolai, usok soy makam genya, nirutoriti kotai, daunai amcha dusmana, shakti vigasodangkai, sokle luksan matangsha, moria margaram kangkai. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन आमेन. सतमानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्ग आणि पृथ्वीच्या रोसणाराक आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो, आंकवार मारयेंत जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें गोश सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, वखदांचो एकतार, पथकांचें मोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो भावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो वयता आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे कृपेन मिळाले सर्वेस बोरचेठाय सावस्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मिळाले सर्वेस बोरचेठाय सावस्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान वेळार. मरे कृपेन मिळाले सर्वेस बोरचेठाय सावस्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदांकाल. 5 दुखीचे मिस्तेर आयज आमी नियाळटाव. तर पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोळ्यांत जेजू मागणें कोत्ता. लूक 22 40:4 ते 40:5. आनी सगळोच कळवळोन अदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो. आनी दोनीर गळतल्या रोगताच्या दाट थेंब्यावरी जालो ताचो घाम. आनी मागणें कोत्तोच शिश्यां सोशी उठून ये जाल्यार ते खोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे.
आमच्या बापा सुर्गेच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशें आमची पदकां गोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदांच सदांकाल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मोस्कोऱ्यो कोत्तात. जुआंव 19:1. तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचेर जेरबोण मारूंक लायले. आमच्या बापा सुर्गेच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर,
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kurban Barale, Serves Po, Chatayan Saus, Ramadet to Sodaiv and Sodaiv Choput Jesu. भगवंती मरे देवाची माया पापिया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Moima Bapa, Kaniputa, Kanipuit Rotmyang. आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन. O Maja Mogacha Jesu, Bugosam Kam, Chipatkan, Jivaram Kan Konatya Ujantli, Borsokar Sokle Otmyang, Bokurun Sod Gorot Aslolya. तिसरो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या माथ्यार कांट्यांचो मुकुट घालतात. मात्येव 27:28 ते 29. तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राजनिवासान व्हेलो आनी ताचे भोंवती सगळी पोलतोण एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें आनी कांट्यांचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हातान एक बोडी दिली. ताच्या मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले, जुदेवांचे राजा नोमान तुका. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. Naman Maria, Kurban Barale, Serves Po, Chatayan Saus, Ramadet to Sodaiv, Sodaiv Choput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kurban Barale, Serves Po, Chatayan Saus, Ramadet to Sodaiv, Sodaiv Choput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kurban Barale, Serves Po, Chatayan Saus, Ramadet to Sodaiv, Sodaiv Choput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kurban Barale, Serves Po, Chatayan Saus, Ramadet to Sodaiv, Sodaiv Choput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kurban Barale, Serves Po, Chatayan Saus, Ramadet to Sodaiv, Sodaiv Choput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kurban Barale, Serves Po, Chatayan Saus, Ramadet to Sodaiv, Sodaiv Choput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kurban Barale, Serves Po, Chatayan Saus, Ramadet to Sodaiv, Sodaiv Choput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kurban Barale, Serves Po, Chatayan Saus, Ramadet to Sodaiv, Sodaiv Choput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kurban Barale, Serves Po, Chatayan Saus, Ramadet to Sodaiv, Sodaiv Choput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kurban Barale, Serves Po, Chatayan Saus, Ramadet to Sodaiv, Sodaiv Choput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Moima Bapa, Kaniputa, Kanipuit Rotmyang. आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन. O Maja Mogacha Jesu, Bugosam Kam, Chipatkan, Nivaram Kan Konatya Ujantli, Borsokar Sokle Otmyang, Bokurun Sod Gorot Aslolya. चवथो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात. जुआंव 19:17. आनी तो आपलो खुरीस व्हांवन कोट्ट्याचे म्हणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोलगोथा. आमचे बाप्पा स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतले आमकां निवार. Naman Maria, Kurban Barale, Serves Po, Chatayan Saus, Ramadet to Sodaiv, Sodaiv Choput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kurban Barale, Serves Po, Chatayan Saus, Ramadet to Sodaiv, Sodaiv Choput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापिया खाती विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, Kupenbele, Service Porchatayan's house, Ramada Sudev, Sudevzaput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया गती विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, Kupenbele, Service Porchatayan's house, Ramada Sudev, Sudevzaput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया गती विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, Kupenbele, Service Porchatayan's house, Ramada Sudev, Sudevzaput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया गती विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, Kupenbele, Service Porchatayan's house, Ramada Sudev, Sudevzaput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया गती विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, Kupenbele, Service Porchatayan's house, Ramada Sudev, Sudevzaput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया गती विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, Kupenbele, Service Porchatayan's house, Ramada Sudev, Sudevzaput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया गती विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, Kupenbele, Service Porchatayan's house, Ramada Sudev, Sudevzaput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया गती विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Naman Maria, Kupenbele, Service Porchatayan's house, Ramada Sudev, Sudevzaput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया गती विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळात Mo'y mapapak ni putak ni puetrot miyang. आधी आता आणि सदा सदाकाल Omo Jamogache Jesu, Ugosam Kam Chipatka, Nivaram Kan Panatlia Ujantli, Watsakar Sokliat Mia, Okurun Chod Goros पांचवो दुखीचो मिस्तेर जेजूक खुर्सार खेळायतात आनी जेजू खुर्सार मोत्ता लूक 23:40 आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो आमचे बापा तूं सर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं तुजें राज आमकां येवन तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक मोक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताणीन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार Naman Maria, Kupenbele, Service Porchatayan's house, Ramada Sudev, Sudevzaput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया गती विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbele, Service Porchatayan's house, Ramada Sudev, Sudevzaput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया गती विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbele, Service Porchatayan's house, Ramada Sudev, Sudevzaput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया गती विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbele, Service Porchatayan's house, Ramada Sudev, Sudevzaput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया गती विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbele, Service Porchatayan's house, Ramada Sudev, Sudevzaput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया गती विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbele, Service Porchatayan's house, Ramada Sudev, Sudevzaput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया गती विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbele, Service Porchatayan's house, Ramada Sudev, Sudevzaput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया गती विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbele, Service Porchatayan's house, Ramada Sudev, Sudevzaput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया गती विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbele, Service Porchatayan's house, Ramada Sudev, Sudevzaput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया गती विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Kupenbele, Service Porchatayan's house, Ramada Sudev, Sudevzaput Jesu. भगवंती मरे देवाची माई आपापया गती विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Mo'y mapapak ni putak ni puetrot miyang. आदी आता आनी सदा सदाकाल आमेन Omo Jamogache Jesu, Ugosam Kam Chipatka, Nivaram Kan Panatlia Ujantli, Watsakar Sokliat Mia, Okurun Chod Goros Naman Ranie, Kaklutche Mae, Tunski Amchen Jibit, Amrut ani Borvaso, Ami Podeshi Evici Balkan, Tukaulo Matta,
या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना आमचेर दयाळशे रातनी तुजी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तू कोणवाळे आनी मोगाळ तुला बांकवार मारये या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो. भाग्यवान ती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव ताणें तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. होय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. बुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेनी बोत्ता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकुळीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. When the kindness of our God was revealed in Jesus, with compassion and with love will be born. In the spirit of the love, life abounds with thankfulness for the gift we know in Jesus the Christ. May the grace of God be
बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन सतमानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें गोश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थांव जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें मोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमचो बावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें